एक मेजर प्रॉब्लम भुरग्यांच्या मदीं कितें आसता जो खुबशे आतां 13 वर्सां जालीं तुमी खुबश्या भुरग्यांक पयलें आसतलो ऑलमोस्ट 1000 भुरगीं क्रॉस जालीं आसतलीं तुमचे कडेन तर मेजर प्रॉब्लम असो भुरग्यां मदीं कितें येता न्ही टिचरींग बॅक बेंचर्स जे भुरगे आसता पळय ते खूब काळजाकळे आसतात ते कित्या खातीर म्हणून फक्त मस्तीपणां करता म्हणून काय कित्याक तेन्ना टिचरी खूब तापयता सुद्दां भुरग्यांक बॅक बेंचर्सांक पूण ते क्लोज टू व्हेरी हार्ड आसता बॅक बेंचर्स ऑलवेज टिचरींचे कित्या खातीर तेंचे कडेन खूब हांव जरी टिचर आसलें तरी हांव म्हज्या भुरग्यां कडल्यान खूब कितें शिकलें पुलीस स्टेशनार म्हाका अशें सांगलें की तुमची चूक आसा तुमी भांगर कित्याक घालतात पुलिसान तुमकां सांगलें अशें उलट अशें सांगलें थंय कुळागराची कुळागरां कोण जिवो मूच ना मनीस ना आनी हांव अक्षरशः डसा डसा रडटा थंय रावून जाल्यार एकटें चली थंय येयलें जे म्हणून आमकां जाय आसता खबर तेच बेगीन वयतात जेका आमकां दाखोवपाक जाय आसता पळय की दॅट वी आर सक्सेसफूल म्हणून ह्या फिल्डान तेच मनीस बेगीन वयता आनी ते आमचे पळोवपाक पावना कित्या खातीर जाता एकदा हांवूय कितें चिंतपाक पडटा कित्या खातीर जाता ताण म्हणटा एक्चुली नॅगेटिविटी म्हणटलो खंय तरी सो ही नॅगेटिविटी तुमी पॉझिटिविटीन कशी कन्वर्ट केली म्हटल्यार एक लेखाच्या स्वरुपांत पेपराचेर बरोवप ही कशी सुरवात जाली कारण प्रत्येक जाणांक केन्ना राग येता जाल्यार तो राग सोमतो एकदा काडटलो फ्रस्ट्रेशन दाखयतलो दुसऱ्याक पण तुमी लेखी स्वरुपान हाडलो तुमी पॉझिटिवान हाडलो हेची सुरवात कशी जाली म्हणजे नमस्कार इंट्रोडक्शन हे दिवकूच जाय पण इंट्रोडक्शना पयलीं सांगपाक सोदता हो पॉडकास्ट खूब स्पेशल आसा स्पेशली टू दोज हू आर बॅक बेंचर्स कोण बॅक बेंचर आसात किंवा कोण बॅक बेंचर आशिल्ले तेंच्या खातीर खूब पॉडकास्ट इम्पॉर्टंट आसा कारण आयज आमच्या मुखार जी गेस्ट आसात ती जावन आसात गौरी वेल्लेकर मॅडम गौरी वेल्लेकर मॅडम फक्त एक टिचर ना फक्त एक रायटर ना किंवा फक्त एक इंचार्ज हेडमिस्ट्रेस म्हणून ना तर तिच्या भायर ती एक बऱ्यापैकी कोच आसा तिने अशे कितलेशेच भुरग्यांक तयार केले जेंचे लोक म्हणटाले की हे शिकपाक शकचे ना हे पास जावपाक शकचे ना अशा भुरग्यांक तिने फक्त पास न्ही तर बऱ्या रँकान बऱ्या पद्दतीन शिकोवन ते आयज व्हडले व्हडले बिझनेसमॅन जालेले आसात किंवा विविध फिल्डांनी गेलेले आसात अशे अनेक भुरग्यांक तिने शिकयले आसा तेंच्या कडेन 13 वर्सांचो एक्सपिरियन्स आसात टिचींग फिल्डान ह्या 13 वर्सांत तिने फक्त भुरग्यांक घडोवंक ना तर भुरग्यांची लायफ ओवरऑल चेंज केल्ली आसा आनी प्रत्येक बॅक बेंचर्स कनेक्ट करपाक शकतले की प्रत्येक बॅक बेंचर्साक जाय आसता की आपल्याक फक्त कोण तरी सांगपी जाय की तूं करपाक शकता म्हणून अशी ही मनीस आसात अशी ही टिचर आसा जी प्रत्येक बॅक बेंचर्सांच्या लायफान कितें तरी चेंजीस हाडटा आनी ऑलवेज ट्राय करता की प्रत्येक भुरगो कितें तरी करपाक शकतलो प्रत्येक भुरगो आपल्याकून वयर पावपाक जाय अशें जे ऑलवेज ड्रीम आसता ह्या पॉडकास्टान आमी मॅडमी वांगडा डिस्कस केल्ले आसा तिने पुस्तक बरयल्लें आसा अनुभवाचे बोल ह्या पुस्तका बद्दल तेंचे आमी डिस्कशन केल्ले आसात तशेंच तेंची लायफ जर्नी ती रायटर कित्याक जाली ह्यो पॉडकास्ट 2 भागांनी डिवायड केल्लो आसा पयलो भाग म्हणजे लिटरेचर म्हटल्यार कितें बूक कसो बरोवप मॅडमीन आपलो बूक कसो बरयलो तिका सपोर्ट कसो मेळ्ळो तिने सपोर्ट कसो घेतलो रायटराची थिंकींग कितें आसता हे सगळे आमी गजाली डिस्कस केल्ले आसा आनी दुसरो भाग आसा की भुरगे कशे आसचे पॅरंटींग म्हटल्यार कितें तशेंच ती ऑलवेज 90% जे बॅक बेंचर्स भुरगे आसात तेंच्या कडेन कनेक्टेड कित्याक आसता किंवा बॅक बेंचर्स जे भुरगे आसात तेंच्या कडेन गौरी मॅडम कित्याक कनेक्टेड आसता हे सगळे गजाली आमी ह्या पॉडकास्टान डिस्कस केल्ले आसा तशेंच तेंचे चायल्डहूड अशे खुबशे अनेक गजाली जे ओवरऑल सांगपाक सुरवात करीत जाल्यार तुमी पॉडकास्टान आनी कितें पळयतले सो एन्जॉय दीस पॉडकास्ट आनी तुमी कितें शिकला ह्या पॉडकास्टानसून हे म्हाका अवश्य कळवा कमेंट करा जर तुमी बॅक बेंचर्स आसात तेच्या पेक्षा महत्वाचे जर तुमी गौरी मॅडमीचे स्टुडंट आसात किंवा एक स्टुडंट आसात जाल्यार मुद्दाम कळवा की जे कितें आमी ह्या पॉडकास्टान उलयला ते कितपत गजाली खऱ्या आसात कितपत गजाली बरोबर आसात आनी तुमकां हो पॉडकास्ट कसो दिसलो हे अवश्य कळवा आनी स्पेशली एक रिक्वेस्ट करपाक सोदता जर तुमी बॅक बेंचर्स आसात जाल्यार मुद्दाम गौरी मॅडमीक मेसेज करून सांगात की तुमकां पॉडकास्ट कसो दिसलो तो थँक्यू नमस्कार नमस्कार तुमचे खूब खूब स्वागत आहे युनिक अचिव्हर शोन हो पॉडकास्ट एक स्पेशल पॉडकास्ट रावपाचो आसा तुमकां एक सांगपाक जाय आनी एक सुरवातीकूच एक हांव एक ऑडियन्सांक सांगपाक सोदता जे आयज आमच्या वांगडा गेस्ट आसा गौरी मॅम ती एक लेखक आहा तशीच एक बऱ्यापैकी एक एसिस्टंट हेडमिस्ट्रेस आसा बऱ्यापैकी तांकां टिचरींची जाणीव आसा एक 13-14 वर्सां फिल्डान तुमी काम केल्लें आसा आनी एक मेन लिटरेचर फिल्डान तेजी भरपूर एक एक्सपर्टीज आसात तुमी पळयलाच आसतलो की बाबा बूक आसा अनुभवाचे बोल बऱ्यापैकी बूक पब्लीश केल्लो आसा भितर खुबशे आपले अनुभव तिणेन बरयल्ले आसा सो हे अनुभव कशे हिणी बरयले जी सुरवात कशी जाली तशेंच एक टिचरीचो एक्सपिरियन्स कसो आसा एक वेळ टिचर कशी आसपाक जाय
हेच्या रिलेटेड आमी टोटली डिस्कस करपाचें आसा. सो परत एकदा तुमचें खूब खूब हांव स्वागत करता दिदी. एक सुरवाती एक भुरग्यासारको प्रश्न आनी भुरगोच म्हणून विचारतलो. एक टिचर जावप आनी रायटर जावप हितूर बेजीक डिफरन्स कितें आसा दिदी? टिचर जावप, टिचर म्हणजे ल्हानपणान जेन्ना ल्हान आसलें हांव तेन्ना म्हाका भुरगीं म्हाज्या परस ल्हान जी आसा ती खूब आवडटाली आनी गणीत विशय हो म्हाजो आवडीचो विशय म्हणून हांव टिचर जावपाक गेलें. आनी रायटर म्हणजे तेका तसो तुजो अनुभव जाय बरोवपाक. त्या वेळार मे बी तितलो म्हाका तितली अंडरस्टँडींग नासली, पण जेन्ना फुडें वचून जेन्ना म्हाका अशें लायफाचे एक्सपिरियन्स मेळपाक लागले तेन्ना हांव बरोवपाक लागलें. आतां एक हेजेरूच कनेक्टेड प्रश्न आसा. आमी खुबश्या टिचरींक अशें पळयलां, खुबश्या टिचरी आसतली तांकां लेख बरोवपाची संवय आसा, लेख बरयतात, पोयमी बरयतात. तुमी जशें खूब पोयमी बरयतात. सो हे टिचरीच बरयता का हे लेख बरोवपाक बी टिचरूच जावची पडटा अशें कितें आसा? सामान्य मनीस बरोवपाक शकना? बरोवपाचें काम हें कोणूय करूं शकता. आपल्याक जें मनान दिसता तें आपणें बरोवचें. आतां हांवूय तशें सुरवातेक तशेंच करपाक म्हणजे कशें म्हाका जे काही गोश्टी आवडनासल्यो, ताण येतालो तेन्ना हांव कितें करतालें, एक रिस्पॉन्सिबल मनीस असल्या कारणान आय कॅनॉट शेअर ईच अँड एवरीथींग वीथ एनी वन. सो असो कोण तरी जाय आसलो जो म्हाका समजूंक शकता. सो हांवें ते म्हाजें पेन घेतलें आनी बूक बसता त्या जाग्यार सुद्दां तितलें म्हळ्यार खूब जालें. जे कितें मनान ताण तणाव आसा तो जस्ट रायट इट डावन, बरय. आनी अशे तरेन म्हाजे ते लेख पण प्रभावी ठरले. जरी हांव ताणांतल्यान ते लेख बरयतालें पण तो इट टर्न आउट टू बी व्हेरी गूड, लोकांक आवडपाक लागलें. आतां ताण म्हणटकच एक्चुली नेगेटिविटी म्हणटलो खंय तरी. सो ही नेगेटिविटी तुमी पॉझिटिविटीन कशी कन्वर्ट केली? म्हटल्यार एक लेखाच्या स्वरुपांत पेपराचेर बरोवप ही कशी सुरवात जाली? कारण प्रत्येक जाणांक केन्ना राग येता तेन्ना तो राग सोमतो एक काडटलो, फ्रस्ट्रेशन दाखयतलो दुसऱ्याक. तुमी लेखी स्वरुपान हाडलो, तुमी पॉझिटिवान हाडलो. हेची सुरवात कशी जाली? सुरवात म्हणजे म्हाज्या आईचो मणी आसलो तो कोणे तरी चोरान पळून गेलो आनी आमी पुलीस स्टेशनार गेली. पुलीस स्टेशनार म्हाका अशें सांगलें की तुमची चूक आसा, तुमी भांगर कित्याक घालतात. पुलिसान तुमकां सांगलें अशें उलट? अशें सांगलें. आनी त्या वेळार कोविडचो टायम आसलो आनी म्हाका अशें सांगलें की तो बिचारो चोर जो आसा तेज्या कडेन कांय पयशे ना म्हणून ताणें चोरी केली. आतां म्हणून म्हाका त्या सिच्युएशनाचो भयंकर राग येयलो. म्हणजे आमी एक सामान्य मनशां सारकी, म्हणजे आमचेर अन्याय जाला म्हणून आमी तुमच्या कडेन न्याय मागपाक येयल्या जाल्यार आमकां अशी उत्तरां दिवप तें म्हाका खंय तरी खटकलें. म्हणून हांवें विचार केलो की हांव हेचेर एक आवाज उठयतलें. म्हणजे लेखणी हें म्हाजें शस्त्र आसा आनी हांवें तसलो एक लेख बरयलो आनी लोकमताक धाडून दिलो आनी लोकमतच्या संपादकान तो प्रकाशीत केलो आनी त्या पद्दतीन म्हाजो पयलो लेख न्याय मिळेल का न्याय हो लोकमतार प्रकाशीत जालो आनी थंयच्यान ही सुरवात जाली. हो लेख तुमच्या पुलीस स्टेशनार वाचलेलो लोकांनी? सगळी कडेन पुलीस स्टेशनभर फिरलो तो, पण आमचें भांगर काय अजुनूय मेळ्ळें ना, पण म्हाजें पुस्तक उबें जालें. म्हटल्यार तुमी प्रत्येक नेगेटिव्ह सिच्युएशनांसून पॉझिटिव्ह सोडून तुमचो कंटेंट रेडी केला म्हणपाक शकता. हय. ओके. पण आतां एक सुरवात करता आसतना एकदां लेख बरयलो बरोबर आसा, कोणी कितें म्हणटा की आपलो पयलो लेख एकदां येयलो, पेपरार येयलो, लोकांनी वाचलो, खूब बरें जालें. हेची सुरवात आनी कंटिन्यू बरयत रावप हेजो विचार कसो तयार जाता तुमच्या कडेन, कसो जालो तयार? मागीर कितें जालें, 2-3 म्हयने सुमार फेब्रुवारीच्या सुमारान पयलो लेख तो. मागीर 22 आनी मागीर म्हाका 2-3 म्हयन्यांनी अशेंच दिसलें की हांव BEd जेन्ना करतालें तेन्ना एक इन्सिडंट म्हाज्या बरोबर घडलेलो. म्हणजे आमची जी टिचर, म्हाका त्या दिसा लेट जाल्लो BEd करतना आनी हांव लेट पावलें आनी आमी अशी सॅटर्डेच्या सॅटर्डे फूल स्कुलांनी भोंवप आनी सायफन एक्टिविटी म्हणून करताली आनी हांव लेट पावल्या कारणान म्हाका टिचर सांडून गेली. आतां सांडून तर गेली, म्हाका तांकां गांठूंक जाय आसलें आनी हांव अशें भुरगें आसा की आवय बापायचें एकुलतें एक चली, अशें जास्त बशींनी बी एकटो प्रवास केन्ना करूंक नासलो. तरी हिम्मत करून हांव फोंड्या BEd करपाक वयतालें. तेज्या फुडें थंय सावय वेऱ्यां वचप हांवें केन्ना आयकूंक बसूंक नासली ती प्लेस.
आनी KRSS स्कूल थंय हांव एका बसवाल्याक विचारलें खंय बाबा हे KRSS स्कूल. ताणें म्हाका सांगलें अमके कडेन देंवपाक जाय, थंय तुका देंवयता मागीर थंयच्यान दुसरी बस येतली ती धरून वचपाक जाय. हांव थंय गेलें जाल्यार थंय कुळागराची कुळागरां, कोण जिवो मूस ना मनीस ना. आनी हांव अक्षरशः ढसा रडटा थंय रावून. जाल्यार एकटे चली थंय येयलें आनी ते थंय रावले म्हाज्या बरोबर. आनी मातशे वेळान ताका व्हरपाक कोण तरी येयलो. ताणें त्या मनशाक सांगलें की ताका पयलीं पावय, हांव हेका एकटें सांडून येना. त्या मनशान म्हाका पावयलें आनी धन्यवाद दादा म्हणलें आनी हांव धांवत पळत म्हाज्या फ्रेंडां कडेन वचून ढसा गळ्यान पडून रडलें. म्हाका अशेंच मजें दिसलें की हो जो म्हाजो किस्सो आसा आयुश्याचो तसो, म्हणजे आतां म्हाका हसपाक येता पण त्या वेळार ते हांव खुबूच म्हाका सामकें भंय दिसलेलो. म्हाका देवानूच पण देवूच येयल्लो त्या टायमार अशें दिसलें. म्हणजे ही गजाल खूब जाणांक कनेक्ट जातली न्हू, कारण खुबशीं चेडवां एका दुसऱ्या जाग्यार वचनासलीं वयतात, कनेक्ट जालो. म्हणजे त्याच वेळार अशें जालें की म्हाका संगम भोसले सर जे आसा पत्रकार, त्यांचे ज्येश्ठ पत्रकार, तेंच्यांनी म्हाका फोन केलो आनी म्हाका सांगलें बाय तुजो खरोच लेख खूब बरो जाला आनी अशेंच बरयत राव. आनी ते काही कारणा खातीर आमच्या शाळेनूय त्या 8 दिसान पावले आनी त्यांनी म्हाज्या त्या लेखाची खरेंच तोखणाय केली. आनी त्याच्या उपरांत जी गाडी स्टार्ट जाली ती त्याचं सातत्य आसलें. मदीं जर असो गॅप पडलो जाल्यार संगम सरांचो तापोवपाक फोन आसतालो की गौरी तूं मदीं आतां 15 दीस मागीर जाले कांय बरोवंक ना, बरय. अशें मनीस जाय पडटा जे आपल्याक चार्ज करता, मातशें कोर्त दिता. म्हटलें म्हणपाक शकता हेजे क्रेडीट संगम सरांकूच वयतलें. हय, हांव जाल्यार तेचे फूल क्रेडीट संगम सरांक दिता. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजे गुरू जे म्हाका लाभले, म्हाजे सर अनिल सामंत, हे म्हाजे पयले हांव तांकां खूब मानता. त्याच्या उपरांत जे आसा ते संगम भोसले सर आसा. तुमी अनिल सामंत सरा बद्दल एक परिचय केलो, तेंच्या बद्दल तुमी थोडक्यात आमकां सांगपाक शकता कशें कितें तुमच्या जिवनान तेंचे हे आसा? अनिल सामंत सर हे म्हाजे 12वीन म्हाका मराठी हो विशय, म्हाजे 2 आवडीचे विशय, एक गणित आनी एक मराठी. मराठी हांव बरो म्हणजे बरोवपाक लागलें तेचो बॅकग्रावंड म्हणजे म्हाका 10वीन आसतना किंवा 12वीन आसतना तेन्ना बाकीचो विशय करून कंटाळो येतालो तेन्ना हांव मराठी वाचन करप व्हडल्यान आनी ज्यो कविता आसा त्यो मोठ्यान रिसायट करप. आनी म्हाका म्हाजें नशीब बरें म्हणून म्हाका अनिल सामंत सरां सारके सर गुरू मेळ्ळे. आनी तेच्या उपरांत म्हाका फक्त तेंचो वर्ग लेक्चर जो आसा तितलो अटेंड केल्या जालें, तुजें तें फीट जालें. काणी तकलेन बसली मागीर तूं पेपर घे आनी विदावट स्टडींग सुद्दां अभ्यास करनासतना सुद्दां जो पेपराक गेलो जाल्यार म्हाका ते खूब म्हणजे 90 मार्क पडलेले आनी ते मार्क खूब पडटाले, अभ्यास व्हडलो करिनासले. तशें तेंचें शिकोवपूच तशें आसा. आनी म्हाज्या आयुश्यान बदल घडोवपी म्हणजे कितें 12वी सायन्स जेन्ना 12वीन आसलें तेन्ना मार्क कमी पडटाले, स्वता मदलो आत्मविश्वास खंय तरी म्हाजो गेल्लो, म्हाज्या कडेन जावचें ना कशें दिसतालें. त्याच टायमार म्हाका सरान म्हणलें गौरी होईल तुज्या कडेन. ते शब्द म्हाज्या आयुश्याक कलाटणी देणारे ठरले आनी तेच्या उपरांत हांवें केन्ना पळोवंक ना. दीदी एक हांगार एक विचारूंक काय दिसता, आमच्या कडेन जेन्ना कावन्सिलिंगाक जेन्ना थोडे भुरगे येतात पळय किंवा आमची थोडी 30+ जी आसात पळय फिमेल्स, तेंच्यांनी सांगलां की लग्ना पयलीं तूं खूब एक्टिविटीज करताले मम्मी पप्पाच्या सपोर्टान, ताका सपोर्ट भरपूर मेळटालो. लग्ना मागीर अचानक लायफ चेंज जावपाक लागली. म्हाका दिसता की तुमी लग्ना पयलीं सांगल्या प्रमाणे आतां की लग्ना पयलीं तुमी भरताले, आतां तुमी एक्चुअली बुक पब्लीश बीन आतां जालो. सो कशें कितें तुमचें? ना, लग्ना पयलीं म्हाजें कांयच नासलें. म्हाजें लग्न 22 वर्साचेर जालें. पयलो लेक तुमचो लग्ना मागीरूच? आतां 2 भुरगीं जाल्या उपरांत. ओके, म्हटल्यार 90% सपोर्ट आसा तुमकां तुमच्या हजबंडाचो? ओके. लग्ना पयलीं हांव जस्ट शिक्षण खंय तरी सोंपलेलें, डॅडी तेन्ना पुस्तकां वाचप, कॉलेज टायम. आतां कशें तुमकां ह्या नवीन जनरेशनाक मोबायलचो क्रेज आसा, आमकां नासलो. आमच्या कडेन मोबायलच नासलो. आनी जेन्ना फर्स्ट इयर सेकेंड इयर BSc आसतना क्रेज फक्त त्यो कादंबऱ्यो वाचपाचो. ती कादंबरी हातान येयली काय ना, बाबा कदमची बी, त्यो सगळ्यो लव स्टोरीज, म्हाजे वयूय ते त्या. आनी त्यो लव स्टोरीज वाचपाक खरेंच खूब आवडटाल्यो. एकदां काय पुस्तक हातान येयलें काय ते सोंपसर जिवान जीव आसनासलो. अशीं पुस्तकां त्या वेळार 3 वर्सां भरपूर वाचली. एक विचारता,
पयलींची लव्ह स्टोरी खूप वेगळे असता आनी आतांची लव्ह स्टोरी टोटली वेगळे असता. तुम्ही वाचलेल्या पैकी एक सांगपाक शकता, एक अंडरस्टँड करपा खातीर की मायंडसेट कसो आसतालो त्या स्टोरींचो किंवा कशें कितें आसतालें ते. हे तुम्ही खूप वाचला म्हटलें न्हू कादंबरीचो एक तेन्ना याद येता जाल्यार. कादंबरी म्हणजे आता त्या कादंबरीचें नाव याद येना, पण ती कादंबरी ती आर्मी ऑफिसर्स असता पळय हांगासरले न्ही, आवट ऑफ इंडिया, ते जास्त करून अशे पयस आसता. मागीर ती कादंबरी मातशी अशी आसा की ताका थंय एक चली मेळटा आनी ते फॉल इन लव, लग्न बिग्न कांय जायना, पण तांकां भुरगे जाता आनी ऑन दॅट बेसीस अश्यो त्यो कादंबरी आसले. ते आतां तुवें आतां अचानक विचारलें म्हणून हांवें डिस्क्लोज केलें. लव स्टोरीज तश्योच पद्दतीच्यो वाचताले, म्हाका त्यो आवडटाल्यो त्या टायमार वाचपाक. ती एजूच तशीच आसता न्ही कॉलेज टायम म्हणटकूच. एक म्हाका विचारपाक जाय की तुमचो हजबंडाचो सपोर्ट कसो तुमकां मेळपाक लागलो सुरवातीक ह्या हितूर, की आपूण बाबा लेख बरयता, तूं बरय गो, थोड्यान खेळ कितें बरयता गो, आपूण तूं करता पुरो मुगो, समथींग कितें जालें की सुरवातीचे हितूर? पयलीं सुरवातेक हांव एक्चुली कविता बरोवपाक लागलें. कविता हजबंड म्हणजे तो बिजी आसता कामान, पण तेजो मोरल सपोर्ट सदांच आसता म्हाका. आतां सुद्दां पुस्तक प्रकाशनाक सुद्दां जेन्ना लेख येता ताका जर टायम मेळ्ळो आनी ताणें वाचलो तो शेअर करता. आनी तो जरी सांगिनासलो म्हाका की हांव तुका म्हणजे सपोर्ट, पूण तेजो 100% म्हाका फूल सपोर्ट आसता प्रत्येक गजालीक. आतां तुज्या पॉडकास्टाक सुद्दां येवपाक म्हाज्या पेक्षा ताका चड उमेद जाल्या आनी ही इज मोर एक्सायटेड अशें म्हणूं येता. आपली बायल कितें उलयता तें पळोवपाक जाय. एक म्हाका विचारपाक जाय म्हळ्यार विचारपाक सोदतालो की तुमी जेन्ना पयलो लेख बरयल्लो किंवा पयली पोयम बरयल्ली, तुमच्या मिस्टराचें रिएक्शन कितें आशिल्लें तेजेर? तो तेन्ना न्याय मेळेल का न्याय हो तो त्या हेचेर आसलो न्ही, मिस्टराचेर अशें न्ही. तो हांवें म्हणजे कितें तरी झगडपाच्या हितून म्हणजे म्हाजेर अन्याय जाला, म्हाका न्याय जाय म्हणजे तसो पॉझिटिव्हूच आसलो. तो मातशी सगळींच जाणां न्हिदलेली जागी जायना तशी सगळींच खडबडून जागी जाली. गौरी आनी अशें बरोवंक शकता असो प्रश्नचिन्ह प्रश्नार्थक हजबंडा बरोबर सगळ्यांकूच येयलो. म्हणजे गौरी एक सादें सरळ सोजवळ भुरगें तें आनी शी कॅन रायट. अजुनूय काही म्हजे जे फ्रेंड्स आसात ते म्हणटा तूं मॅथ्स टिचर आसून इतलें बरें कशें बरोवंक शकता. हांव मोटेपण मानना, पण तें येयलें मनांतल्यान तें हांवें बरयलें. जिरे थोड्यांक अशो भंय दिसता आसतलो न्हू की हेका काय म्हणप ना, लेखान कन्वर्ट करूंक आसा. म्हणजे एक्चुअली माझे लेखणी हें शस्त्र आसा. म्हाका कितें वायट दिसलें जाल्यार इमिजिएटली 2 दिसान पेपरार येता आनी तशें जाता तें. पूण कोणाक बरयलां कितें बरयलां तें कोणाकूच कळपाचें ना. हाव टू गुड. हेजेरूच म्हाका रिलेटेड हांगरूच कनेक्ट करपाक सोदता. प्रत्येकाक बॅकबोन हो खूब इम्पॉर्टंट आसता. मोरल सपोर्ट तुमी म्हटलोच, पूण तेज्या बरोबर तूं खऱ्यांनी कर गो. एक म्हणप आसता की तूं वयल्या की तू करता मग कर सर. दुसरें आसता की आपुणूच तुका सपोर्ट करता, जे मिस्टर तुमकां करता. अशें बॅकबोनाक तुमच्या फाटल्यान कोण कोण आसा जे तुमकां सपोर्ट करता? स्पेशली फिमेल्सांक सपोर्ट जाय पडटा म्हणून हांवें विचारलो हो प्रश्न. सपोर्ट म्हणजे हजबंड आसात, म्हजो डॅडी आसा आनी सुरवातीच्या काळार म्हाजो काका प्रदीप कारेकर तो आतां ना. हांवें म्हाजें पुस्तक सुद्दां तांकां समर्पीत केलां. एवरी टायम जेन्ना म्हाजो लेख येतालो हमखास जरी मडगांव रावतात ते तरी म्हाका फोन करताले, गौरी बेस्ट बरयला, बरीत रावा. ते सोड म्हाका ते गेल्या उपरांत कळ्ळें की म्हाज्यो कविता जावं लेख तेंच्या गांवान वाड्यार कटआवट व्हरून दाखयताले. आनी म्हाका केन्ना कळ्ळें तेंच्या मरणा उपरांत भावाचें लग्न आसलें म्हाज्या दामोदर कारेकर. तेन्ना हांव गेल्लें तेन्ना पळयता जाल्यार म्हाजो लेख म्हणजे कविता आसली थंय. आनी हांवें विचारलें तांकां म्हणजे हे तुज्या काकान हाडून दिल्लें आमकां. आनी तो उमेदीन सगळ्यांक सांगतालो. म्हणजे काका आज आसपाक जाय आसलो अशें म्हाका सदांच दिसता. पुस्तक प्रकाशन जेन्ना सुद्दां केलें म्हाजो काका आज जाय आसलो कसो दिसता. आनी कितलो खूश जावपाक जाय. हय. आनी संगम सर हे सदांच आसले. मंजिरी वाटवे हिच्या खातीर हें पुस्तक म्हाज्या हातीन येयलें. जर तिणें म्हाका मोटिवेट करूंक नासलें जाल्यार कदाचित आज करया फाल्यां करया अशें जावपाचें. एक म्हाका त्या पुस्तकाचेर म्हाका मातशें उलोवंक काय दिसता. जे पुस्तक तुमी बरयलें अनुभवाचे बोल, हे पुस्तकाची सुरवात एक्चुली कशी जाली? कारण एक लेख बरोवप हो वेगळो भाग. खूब जाणां लेख बरयता आमी पळयला आनी ते कन्वर्ट करप पुस्तकांत आनी पुस्तक एक बरोवप एक वेगळें काळीज लागता एका.
एक म्हणजे हेची सुरवात कशी जाली की आपण पुस्तकान कन्वर्ट करतले म्हणून. एक तुमी आमकां नांव सांगलें मंजिरी जाई, मागीर संगम सर सांगले, पूण हेची एक्चुअली सुरवात कशी जाली कारण एक ताका प्रसंग येवचो पडटा, तो प्रारब्ध येवचो पडटा. सो एक्चुअली सुरवात कशी जाली? हय, म्हणजे जेन्ना 50 लेख पूर्ण जाले मेजतालें हांव, म्हाका पुस्तक काडपाक जाय. अनुभवाचे बोल जेन्ना पयलो लेख बरयलो तेन्नाच एक नांव म्हाज्यात अशें मनान सुचलें की म्हाका अनुभवाचे बोल अशें हें पुस्तक काडपाक जाय. आनी 50 लेख जेन्ना जाले तेन्ना मंजिरी ताईन म्हाका म्हणजे प्रोत्साहन दिलें, गौरी आतां 50 लेख जालेत ना, आतां आपण पुस्तक काडुया. आतां काडुया म्हटल्या बरोबर काडुया तर घोवाक सांगलें. घोव म्हणूंक लागलो पयशांची काळजी अजिबात करनाका, तें सगळें आपूण पळयता. आनी घोवानूय फुडें काडलें. आनी संगम सर तर आसलेच एवरी टायम. आनी एक म्हाजी मैत्रीण श्वेता परब म्हणून, ते लेखिकाच. सो सगळ्यांचो असो म्हणजे सपोर्ट मेळ्ळो. आनी तेणें हालीं पुस्तक एक काडलां तेचें, कादंबरी बरयल्या. तेणें सांगलें ताई हा प्रकाशक चांगला आहे, त्याच्या कडेन देवया. मग बरें तर मग आनी तशा तरेन तें जालें. एक टायम कितलो लागता समज कोणाक जर बरोवपाक जाय, रायटर जावपाक जाय जाल्यार टायम कितलो लागता? कारण एक प्रत्येकाचें ड्रीम आसता की आपलें एक पयलें पुस्तक येवचें. जाल्यार पयलें पुस्तक बरोवपा खातीर कितें तयारी करची पडटा मेंटेलिटीन, किंवा फायनान्शियली कितें तयारी करची पडटा जेणे करून हो व्हिडिओ तांकां हेल्प जातलो जांकां आपलें पयलें पुस्तक बरोवपाक जाय? आतां पयलें पुस्तक म्हणजे आतां म्हाजें आतां तें हे लेखांचें आसा. तूं आतां कशा पद्दतीचें पुस्तक काडटा तेचेर आसा तें. तूं लेख बरयतलो, कादंबरी बरयतलो, किंवा कथा बरयतलो, किंवा कवितांचो संग्रह काडटलो, हेचेर डिपेंड आसा. आतां मनोगत हें प्रत्येक कडेन लागता. मागीर कोणा कडल्यान तरी त्या पुस्तका बद्दल वाचून तेंच्या कडल्यान कितें म्हणटात तें प्रस्तावना घेवची पडटा. प्रस्तावना म्हाका तशेंच प्रस्तावना सुद्दां घेवपाक म्हाका अशें जालें, पयलीं हांवें आनी एका हेडमास्टराकूच सांगलेलें, पण त्या हेडमास्टराक काही कारणास्तव तें दिवपाक जालें ना. मागीर हांवें ताई काय करुया, म्हाजे लेख मी लोकमतलाच दिलेले ना गो, मंजिरी ताई कडेन उलयलें हांव. मंजिरी ताई म्हणूंक लागली मी संदीप पाटील सद्गुरू पाटील सरांना विचारू का? आणि ताई म्हणाली विचार, बघ देतायत का ते. आम्ही भिवूनच मेसेज घातली की सर मला असं मी पुस्तक काढणार आहे, मला प्रस्तावना द्याल का? सरान रोखडीच मेसेज धाडली 2 दिवसात देतो म्हणून. तो प्रश्नच उठलो. अशें म्हाजें म्हणजे म्हाका तूं म्हणटा तशें देव फाटल्यान आसलो आनी हांवें कांयच करूंक ना. ऑटोमॅटीक एक्शन जाय. ऑटोमॅटीक म्हणजे जेन्ना तूं पॉझिटिव्ह आसता तुज्या कार्यान, तुज्या मनान कांयच कोणा बद्दल वायट आसना, तेन्ना म्हाका दिसता की देव सुद्दां तुका सपोर्ट करता आनी तुका त्या जाग्यार व्हरून सोडटा. आतां बींग अ टिचर तुमी 13 वर्सां जाली टिचर आसा ऑलमोस्ट, आनी तुमच्या कडेन जेन्ना कॉन्वर्सेशन केलें तेन्ना तुमीच आमकां सांगलेलें की तुमच्या कडेन बॅक बेंचर्स जे आसतात भुरगे पळय ते चड क्लोज रावपाक सोदतात. आनी आमी केन्ना लायफान पळयलां किंवा खुबशे स्टोरीज जेन्ना आयकल्या पळय, एक्सेप्शन ऑलवेज देर, पण जेन्ना आमी खुबशे स्टोरीज आयकल्या पळय, बॅक बेंचरूच एक हेल्पिंग नेचराचे असतात, तेच खंय तरी फुडें बरें पावतात, तेच लोकांक मोटिवेट करून फुडें व्हरतात. सो तुमच्या कडेन अशे बॅक बेंचर्सां कडेन बॅक बेंचरां वांगडा कनेक्शन इतले क्लोजली कित्या खातीर? ते क्लोजली म्हणजे तांकां अशें म्हाज्या कडेन केसीस आसा. 2012 जेन्ना हांव शाळेन जॉयन जालें, 2016 म्हाका प्रभारी मुख्याध्यापिका म्हणून चार्ज दिलो. पण त्याच्या पयलीं 2012 म्हाजे कडेन असो एक स्टुडंट आसलो, म्हणजे मस्ती, बॅक बेंचर, शिकप ना. आनी मॅथ्स म्हाजो विशय म्हणजे हांवूय तेन्ना नवीनूच, आनी जी कोण शिकतालीं तांकां शिकोवप आनी वचप. त्या भुरग्यान म्हाजी कंप्लेन हेडमास्टरा कडेन केली की ही टीचर म्हणजे आपल्याचेर अटेन्शन दिना. हेडमास्टरान म्हाका आफोवन सांगलें अशी अशी तुजी कंप्लेन आसा, तर कितें कर तेंय सांगलें, ताका अटेन्शन दी. त्या वर्सा तो भुरगो फेलच जालो न्हय, पण जेन्ना दुसऱ्या वर्स येयलें तेन्ना ताका हांवें अटेन्शन दिलें, ताका मागीर लागीं ओडलो आनी तो मॅथ्सान क्लासीन फर्स्ट येवपाक लागलो. सो एका टिचरीन जेन्ना अप्रोच चेंज केलो तेन्ना अशा भुरग्यांचेर फरक जावं येता आनी खरोच जाता, हो म्हाजो अनुभव आसा.
आणि आता तो सक्सेसफूल बिझनेसमॅन असा त्याच्या लायनीन. त्याच्या अंडर कितलेशेच जाण आसात तेणे कामाक लायला. आणि अश्यो आनीकूय गोश्टी आसात. आनीकूय गेल्या वर्सा काही भुरगे असले जे त्यांच्या पालकांनी सुद्दां म्हाका सांगलेले हो पासच जावचो ना म्हणून. पण हांवें तो एज अ चॅलेंज घेवन गोवा बोर्डाच्यो ज्यो काही फॅसिलिटीज आसा, CW सगळीच भुरगीं काय हाताची पांचय बोटां सारकी आसना. तर प्रत्येकाची बौद्धीक क्षमता जी आसता ती वेगळी वेगळी आसता. तर काहींक मातशे लर्निंग डिसेबिलिटीज आसता, त्यो आयडेंटिफाय जर करून आमकां पालकांनी जर ती सर्टिफिकेट हाडून दिली IQ, जाल्यार ती फॅसिलिटी भुरग्यांक दिवन तशी भुरगीं फर्स्ट क्लास डिस्टिंक्शन काडूं शकता. आणि गेल्या वर्सा तशेंच पद्दतीन हांवें त्या भुरग्याक मदत करून तो भुरगो फर्स्ट क्लास येयलो. जेणी म्हाका चॅलेंज लायिल्लो टिचर हो जावचोच ना पास, तो आनी परत म्हाजे कडेन येयलो ना. ताचो पालक जो आसलो गार्डियन तो आनी परत येयलो ना. पण जेन्ना अश्यो ज्यो केसी आसा जे म्हणजे ह्या भुरग्यांचेर जेंचो कोणाचोच विश्वास नासता, तेन्ना एक टिचर वचून जशें म्हाका म्हाज्या सरां खातीर हांव खंय तरी पावलें, हांवूय तशेंच आसलें. म्हणून आतां म्हाका अशें दिसता की जे अभ्यासान मातशे फाटीं आसात जे भुरगे, पूण ते मायेन आनी कामान खरेंच खूब बरे असतात हे भुरगे. माया जी ह्या भुरग्यां कडेन आसता पळय ते तुका वयल्या वयर दिसतात रफ कशें, पण जेन्ना तूं तेंच्या लागीं वयता, तेंच्या कडेन कितें बाबा हें कर रे शाण्या, सगळ्यान पयलीं करपी हे भुरगे आसता. हालींच म्हाका एका भुरग्यान त्रिशुळाचें एक सुंदर चित्र काडून दिलां. तो भुरगो सामको मस्ती, पण जो चित्रकला काडल्या पळय ताणें तेंच्या कडेन कांय आसना अशें ना. तो टिचरीन कितें करप, तेच्या कडेन कितें आसा पळय तें सोदून काडून ताका मातशी पूश दिवप. तो फुडें मागीर भुरगो ऑटोमॅटीक फुडें वचून एकदां 10th जाली काय ना, फुडें तांकां मातशे विंग्स तेंचे स्ट्रॉंग जातात आनी दे कॅन फ्लाय हाय. आनी एका शिक्षकाक आनी कितें जाय आसता. म्हाका जाल्यार हांव म्हाज्या भुरग्यांक, म्हाजी 2 चलयो आसा तांकां सुद्दां म्हणटा, तुमच्या पेक्षा म्हाका चड क्लोज आसात ती म्हाज्या स्कुलांतली भुरगीं. एक हांगर विचारूंक कशें दिसता की एज अ बॅक बेंचर हांव आसलो म्हणून कनेक्ट करपाक पावता, पण म्हाका हें क्लियर करपाक जाय. तुमी टिचर बद्दल हांव विचारपाक शकता तुमकां. हें पयलीं विचारूं शकनासलो हांव, पण आतां इजिली दीस प्लॅटफॉर्माचेर आमी विचारूं शकता हे गजाली की खुबशे फावटी आमी पळयला पळय 90% केसींनी न्ही टिचरींक बॅक बेंचर्स जे भुरगे आसता पळय ते खूब काळजाकळे आसतात. ते कित्या खातीर म्हणून, फक्त मस्तीपणां करता म्हणून काय, कित्याक तेन्ना टिचरी खूब तापयता सुद्दां भुरग्यांक बॅक बेंचर्सांक. पण ते क्लोज टू व्हेरी हार्ड आसता बॅक बेंचर्स ऑलवेज टिचरींचे. कित्या खातीर? तेंचे कडेन खूब कॅलिबर आसता, फक्त ते टिचरींक खबर नासता. जेन्ना एखादी टिचर तेंच्या कडेन लागीं वयता आनी तेंच्या कडेन जो पावर पॅक जो धमाका जो एक्चुली दीस बॅक बेंचर्स आर बॉम्ब कशे असतात ते. तेंचो कितलो सामको छोटा म्हणजे धमाको जातलो ते कोणाकूच खबर आसना. आनी आमी तांकां जस्ट ग्रांटेड दवरून ते ना अशें शिकना, हें करना तें करना करून तांकां, पण तेंचेर जर विश्वास दवरून तांकां जर फुडें काडीत, ते ह्या नॉर्मल जी सो कॉल्ड हुशार भुरगीं आसता तांकां फाटीं उडोवन ते दे कॅन फ्लाय हाय इन देयर लायफ अशें आसात. आतां दिदी खुबशे टिचरी हेल्प करता आसतलेच बॅक बेंचरांक, पण इन केस जर कोण करिना जाल्यार बॅक बेंचर्सां खातीर टिचरींनी कशी हेल्प करपाची, कितें तेंचे भितर पळोवपाक जाय. समज कोण न्यू टिचर अपॉयंट जाला जाल्यार तिणी कशें बॅक बेंचर्सांक पळोवपाचें, तांकां चड अटेन्शन दिवपाचें. ओके. तशें हांव नवीन आसतना केल्लें. म्हाका म्हाज्या हेडमास्टरान सांगलेलें की हेका अटेन्शन दी, तांकां लागीं कर. आतां हें मस्ती करता न्ही तांकां जबाबदारी दिवपाची कितें तरी, तांकां मॉनिटर करपाचो क्लासीचो, बाबा यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस. तेन्ना रिस्पॉन्सिबिलिटीज कोणाकूय दिता पळय तो मस्ती भुरगो सुद्दां शाणो जाता. एक्चुली वॉट इज द डेफिनेशन ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्चुली विचारलें जाल्यार, कारण हेच खंय तरी आमकां बिजनसान फ्युचरान कनेक्टेड जायत वयता न्ही. रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणजे हेड बॉय करप, म्हणजे स्कुलाची रिस्पॉन्सिबिलिटी तुजेर आसा. म्हणजे तेंचे तो जर सारकें कट, फॉर एग्जाम्पल तोच जर भुरगो केस सारकें कट करिना, तर ताका हेड बॉय केलो जाल्यार तेजी रोल ताका पयलीं करचें पडलें, दुसऱ्यांक सांगच्या पयलीं. ताका सारकें वेवस्थीत केस कट करून येवचें पडलें, वेवस्थीत ताका युनिफॉर्म घालून येवचो पडलो, अप टू डेट, नाखटां कापून येवची पडली. मागीर तो आपूण स्वता पयलीं स्वता मध्ये खंय तरी बदल करतलो आनी मागीर तो दुसऱ्यांक वचून सांगतलो. सो आमचे एका बाणान म्हणटा ते 2 निशाणे जाता. तो मस्तो भुरगो सुदारता आनी
स्कुलाकूय डिसिप्लीन येता. एक मेजर प्रॉब्लम भुरग्यांच्या मदीं कितें आसता ते खुबशे म्हणजे 13 वर्सां जाली तुमी खुबश्या भुरग्यांक पयलें आसतलो ऑलमोस्ट 1000 भुरगीं क्रॉस जाली आसतली तुमचे कडेन. तर मेजर प्रॉब्लम असो भुरग्यां मदीं कितें येता मेजर ताका लागून भुरगीं खंय तरी फाटीं उरता आसतली त्या रिजना खातीर. आतां इट डिपेंड्स. आतां हांव ज्या शाळेन शिकयता ते गांवांतले शाळा आसा. मेजर प्रॉब्लम थंय लँग्वेज आसा. मराठी मिडियमांतल्यान येयल्ल्या कारणान म्हणजे आनी दे हॅव पेरंट्स फर्स्ट जनरेशन थोड्यांचे आसा शिकपी. सो तेंच्या कडेन तितले गॅजेट्स ना अवेलेबिलिटी ना. सो दे हॅव प्रॉब्लम इन लँग्वेज अँड ऑल्सो मॅथ्स तर आसा दे आर वीक इन मॅथ्स अँड फायनान्शियल प्रॉब्लम इज ऑल्सो देर. आतां तुमी फायनान्शियल प्रॉब्लम म्हटलो खबर आहा वो कसो सॉर्ट आवट जावपाक शकता कारण हो खूब जाणांक प्रॉब्लम जाता आसतलो. हय पण पण कशें कितें करपाक शकता पेरंट्स तेज्या खातीर. पेरंट्स एक्चुली आपल्या कडेन जाता तशें आतां आमच्या सारक्या शाळांनी जर घातलें जाल्यार तसो कांय खर्च येयना. पण आमी टिचर्स सुद्दां खूब हेल्प करतात भुरग्यांक. सॉर्ट आवट म्हणजे जाका जायना तांकां काही टिचरी सुद्दां हांव सुद्दां थोड्यांक हेल्प करता. अशें ना की आयडेंटिफाय जालें जाल्यार मदतीचो हात जर शिकपी भुरग्याक कोणूय दिता. आनी आमी तरी म्हाज्या शाळेन आमी दितात. आतां शहरी भागान हांव सांगूं शकना तेंचें सिच्युएशन वेगळें आसतलो तेंचो एक्सपिरियन्स वेगळो आसतलो. हांव म्हाज्या एरियान हांव कितें करता ह्याच बद्दल हांव उलोवपाक शकता. एक प्रश्न म्हाका कनेक्ट जालो म्हाज्या कजनान म्हाका म्हणलें की तुमकां विचार म्हणून की शी इज बिजनस वुमन कळ्ळें तुमकां. तिचो बरो व्हडलो बिजनस आसा आनी तिणें आपल्या भुरग्याक आजुनूय मराठी मिडियमान घातला. आनी ते एरियेन तांकां लागीं मराठी मिडियम ना म्हणून ती मुद्दाम अप एंड डावन करपा खातीर ड्रायव्हर दवरून मराठी मिडियमान घातल्या मुद्दाम. आनी तिका खूब जाणांनी क्वेश्चन्स केल्लो की तुज्या कडेन इतले पयशे आसतना सुद्दां तुवें इंग्लीश मिडियमान कित्याक घालूंक ना. तूं घालपाक शकता पळोवपाक शकता तरी घालूंक ना कित्याक तिणें कितें म्हटलें बरा सगळें मेळटलें आपल्या चल्याक पण संस्कार जी पद्दत जी आमी शिकली बॉटअप जाली रीत रिस्पॉन्सिबिलिटी हें सगळें थंयच शिकयता आनी खंय शिकयना. सो वॉट इज द एक्चुअली डेफिनेशन ऑफ द इंग्लीश मिडियमान घालप किंवा मराठी मिडियमान घालप ते हांगार खंय पयशांचें कनेक्शन दिसना. हांवें जेन्ना जो पर्यंत ताका पळयलें जाल्यार हांगार कितें तरी वेगळें कनेक्शन आसा न्ही. सो कशें कितें तुमच्या प्रमाणे डेफिनेशन आसा की बाबा भुरगो इंग्लीश स्कुलानूच घातल्यार शिकतलो काय काय मराठी स्कुलान शिकपाक शकना काय मराठी स्कुलानसून शिकतलो काय. तशें जर पळोवपाक गेलें मराठी मिडियमान न्ही आमी भुरग्यांक तेंच्या तकलेन ताण दिनात भुरग्यांच्या तकलेन. म्हणजे ते हसत खेळत शिकतात ल्हान भुरगीं पयलेची दुसरेची. तांकां ताण दिवन हें करपाकूच जाय अशें जायना मराठी मिडियमान. आनी इंग्लीश मिडियमान मातसो तकले ताण येता. आनी मराठी कशी आमी कोंकणी मराठी घरातीच भाशा उलयल्ल्या कारणान तशी आवय कडेन भुरगीं कम्फर्टेबल आसता तशी त्या भाशेन भुरगीं शिकपाक कम्फर्टेबल आसता अशें म्हाका तरी दिसता. म्हणल्यार ते इजिली कम्फर्टेबली शिकपाक शकता इजिली मायंडाक ग्रो जाता. आनी तेतून कशें अशी आतां कोण दुसरी दाई हाडून उबी केल्या आनी तांकां तें ग्रास्प करपाक डायजेस्ट करपाक त्रास जाता. इंग्लीश अशें म्हाजें म्हणणें आसा तशें मत दुसऱ्यांचें आनीक कितें आसूं येता. आतां एक अजून तुमी आमी इंटरव्यू शाळेच्या पयलीं आमी उलयताले की अबावट बॉल्सांचे आमी एक्झाम्पलां घेतलेली पॉजिटिविटीचे बॉल आनी नॅगेटिविटीचे बॉल्स. सो तुमच्या लायफान खूब जाणांनी नॅगेटीव बॉल्स तुमचेर मारले सो तुमी तांकां प्रत्येक फावटी पॉजिटीव बॉल तुमी तेंचेर मारले. सो एक्चुअली हे पॉजिटीव बॉल तुमी घेवन कशे रावतात कारण तुमी तुमच्या कडेन उलयल्या प्रमाणे म्हाका इतलें काय की तुमकां राग येता मागीर तुमी तो बॉल कन्वर्ट करता आनी हितून मारता पॉजिटिवान मारतात. सो तुमी तो टर्न कशें करतात नॅगेटीव बॉल पॉजिटिवान कशें कन्वर्ट करतात. खंय सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना हांव अशें खूब रागान आसता तेन्ना म्हाजे जे गुरू आसा किंवा फ्रेंड जे म्हाका गायड करता तेंच्या कडेन हांव उलयता आनी पयलें हांव गायडन्स घेता. अशें अशें जालां एवरी टायम नाजाल्यार म्हाजो डॅडी तरी आसता आनी मागीर हांव शांत जाता आनी पेशन्सान सगळें हँडल करता. तेचेर हांव रिएक्ट जायना. तो बुद्धाची फिलॉसॉफी हांव वापरता शांत रावता. जे कितें आसा पळय नॅगेटीव तें फक्त म्हाका पॉजिटीव करपाक जाय. म्हाका नॅगेटिविटी लायफान नाका. म्हाज्या बरोबर दुसऱ्यांकूय हसत खेळत उमेदीन दवरपाक जाय. तुमच्या वांगडा उलयता पळय पॉजिटीव वायब्स भरपूर येतात. सो हे तुमी कन्वर्ट कशें करता काय म्हणटा थोडे जाणां कशें आसतात भायल्यान दाखयतले की बाबा म्हाका राग येवंक ना रे तुजो म्हणून आनी भितरल्या भितर तेज्या बद्दल खूब जेलसी निर्माण जाता राग निर्माण जाता. तसोच रे तेका हें कशें कळटा दिदी
फॉर एक्झाम्पल तुमी म्हाका कितें म्हटलें हांव तुमकां तोंडार कांय म्हणचो ना, पण फाटल्यान 4 लोकांक कितें सांगतलो खबर आहा, गौरी तीन जाणां मरे अशें केलें तशें केलें म्हाका तशें केलें. हेजो अर्थ कितें हांव की नॅगेटिविटी ऑलरेडी सांगता सगल्यांक न्ही, पूण तुमी कितें करता की पॉझिटिव्ह कन्वर्ट करून ते लोकांच्या लायफानूय चेंज जाता अशें तुमी गजाली कन्वर्ट करतात. आणि कशें आसा तो मुळात जो मुद्दो आसा फाटल्यान नॅगेटीव उलोवप. हांव जे अशा पद्दतीचे मनीस आसा आनी म्हाका कितें एका मनशाचें जर खटकलें ताका हांव आपयतलें आनी तोंडार विचारतलें बाबा तुवें अशें केलां हें म्हाका तुजें पटोंक ना, पण तुज्या फाटल्यान हांव तुज्यो बऱ्योच गजाली सांगतलें. म्हाका हो कॉन्सेप्ट फाटल्यान वचून दुसऱ्याचें वायट उलोवप हें पटच ना. आनी हांव तोंडार अशे गजाली सांगता म्हणून काही जाणांक खटकता सुद्दां हांव, कित्याक हांव तशें गोड शब्दान तुका पिशें करपी आनी फाटल्यान तुजें वायट सांगपी मनीस न्ही. त्यामुळे म्हणजे म्हाजो एकंदरीत स्वभाव थोड्यांक आवडना आसतलो, कित्याक हांव तोंडार वायट उलयता आनी फाटल्यान बरें उलयता तें तांकां खबर आसना. एक दीदी हांवें कॉन्सेप्ट असो आयकलेलो, आमकां जर नॅगेटिविटी कमी करपाक जाय जाल्यार नॅगेटीव शब्द सुद्दां उलोवपूच ना, पॉझिटिविटी वाडीत रावन नॅगेटिविटी ऑटोमॅटीक कमी जातली. सो पॉझिटिविटी कशी वाडप की तुमी पॉझिटिविटी डे बाय डे कशी वाडयत वयतात असो जर प्रश्न केलो जाल्यार की हाव टू इनक्रीज पॉझिटिविटी. पॉझिटिव्हच घेवप. कोणी जरी नॅगेटीव तुमकां कितें म्हणलें जाल्यार तुमकां ज्यो पटना त्यो गोश्टी तुवें तोंडार सांगप, पण ताण घेवन बसप ना, आयुश्य जगप. आतां कोण तुमचो एवरी टायम कोण ना कोण आसतलो जाका तुजी जेलसी आसतली, तुज्या लायफान येतलोच. आनी जशें तूं म्हणटा तशें हे नॅगेटीव मनीस आसपूय म्हत्वाचे आसा, म्हणून हांव हो बूक प्रकाशीत करूं शकलें. बरोबर. हां, जर कशें आसा जेवणान सुद्दां मीठ हें आसपाकूच जाय, तें मीठ ना जाल्यार आमकां जेवण अळणी लागतलें. म्हणून देवान तो एक प्रकार अशें हें मिठा सारके मनीस दवरल्यात जेणे करून ते जेवणान म्हणजे आपल्या आयुश्यान रुची निर्माण जाता. म्हटल्यार आमकां हे स्लोली शिकचें पडटलें की मीठ आमचे कडेन भरपूर आसा, पण मीठ आमी कितलें यूज करप, प्रमाण कसो तितलोच दवरपाचो. कशें चड घातलें जाल्यार खार जातलें, तितलें जावपाक दिवप ना तें. तांकां तांच्या जाग्यार दवरप थंयसरूच. तें बऱ्या पद्दतीन सुद्दां करूंक जाता तें, आनी अनुभवांतल्यान मनीस शिकता. आनी एक दीदी अशें खूब इम्पॉर्टंट अशें आसता जेन्ना आपूण एकटो काम करता तेन्ना एक रिस्पॉन्सिबिलिटी वेगळी आसता आनी मायंड वेगळो चलता. जेन्ना आमी ग्रुपाक घेवन चलता तेन्ना काम वेगळें चलता. आतां तुमी हेड मिस्ट्रीस आसतली तुमकां फूल आख्खें सांबाळपाक जाय, टीम सांबाळपाक जाय. सो तुमी टीम कशी हँडल करता, कारण ह्या टिमी भितर नॅगेटीव लोक आसता, पॉझिटीव लोक असतात, प्रत्येकाचो मायंडसेट वेगळो आसता, भितर स्टाफ वेगळे, प्रत्येक जाणाचो मायंडसेट वेगळो वेगळो आसता. तुमी सगळ्यांक रिलॅक्स मायंडान किंवा कशें सांबाळून घेता ते इज नॉट इझी न्हू. हांवूय काय तशें खूब व्हडलें अशें ना, व्हडलें अशें पण काय सांबाळून घेता. सांबाळून म्हणजे कशें आसा जेन्ना तूं टीम लिडर जाता पळय तेन्ना तुज्या टिमीक पयलीं स्टडी करपाक जाय. जशें तूं सांगता तूं जेन्ना हांगासर कोणाक घेवन येता तेन्ना तेज्या कडेन उलयता, तूं फ्रेंडली जाता आनी मागीर पॉडकास्ट तुजो बरो जाता. तशा पद्दतीन म्हाजी जी टीम आसा तेंच्या कडेन जे हिडन टॅलंट आसा पळय खंयच्याय हेडमास्टराक किंवा खंयच्याय हेड ऑफ द डिपार्टमेंट तेज्या टिमीची पयलीं शांत रावून तुज्या टिमीक स्टडी करपाक जाय की बाबा म्हाज्या टिमी कडेन कितें आसा. एखादो शिक्षक आसा जो सायन्स शिकयता पण तेज्या कडेन ड्रॉइंग बरें आसूं येता, तुज्या कडेन ड्रॉइंग शिक्षक ना. एखादी शिक्षिका अशी आसता हिंदी मराठी ते नृत्यय करता. आतां आमकां 6थाक तशें सांगलां म्हणजे जेच्या कडेन जी कॅलिबर आसा पळय ती स्टडी करून ताका त्या पद्दतीन ताका काम दिलें काय ना त्या टिचरीकूय तें करपाक उमेद येता. आनी मोटिवेशन काही लोक येतात आनी सांगतात ना टिचर जावन जातलें कित्याक जावचें ना, हांव आसा. पण असो येयलो पसून न्ही हांव आसा, आय वील हेल्प, डोंट वरी. नाही तुमी प्रश्न विचारलो कारण केन्ना जेन्ना आमी 10वेक 12वेक आसताले पळय तेन्ना आमी ऑब्जर्व अशें करताले की हेड मिस्ट्रीस हेडमास्टर जो आसता खबर आहा हो बिल्डिंगाच्या सारको मद्दी आसता, तेज्या वर मॅनेजमेंटूय आसता, तेज्या सकयल स्टाफूय आसता. तिने कितें एक रॉंग निर्णय घेतलो तर दोनूय कॉलॅप्स जावपाक शकता, आख्खी स्कूल कॉलॅप्स जावपाक शकता. मद्दी सारकी आसता. सो ती कशी बॅलन्स करता आसतली काय, आमचो हेडमास्टर कोण सांबाळटालो आसतलो काय, ते प्रत्येक टिचरी आपले आपले कंप्लेनी घेवन वयतात, प्रत्येक पेरंट्सूय ताका सांगपाक वयतात, तांकां रिजल्टूय काडपाक जाय, प्रत्येक भुरग्यांकूय पळोवपाक जाय, प्लस तेचेय कितें तरी वेगळे प्रॉब्लम आसतले. सो तो कशें कितें हँडल करता काय. हँडल म्हणजे करचें पडटा तें खूब शांत रावून. म्हणजे प्रत्येकाचें आयकून घेवप आनी कामली म्हणजे वयले मॅनेजमेंट तुका आसतात सपोर्टाक. हेका लागून तुमी कितें स्पिरिच्युअल तुमी हेल्प कशी घेतात, म्हटल्यार फॉर एक्झाम्पल मेडिटेशन करप, ग्रंथ वाचप, तसले तुमचे कितें आसता एक्टिविटीज काय. तशें कांय ना,
टायमच मेळना, पण ओम नम शिवाय हे नामस्मरण जेन्ना वेळ मेळटा तेन्ना करता. आणि नामस्मरण चालूच असतं. हय, म्हणजे जसो वेळ असो मुद्दाम घेवन बसना, पण तेचो सुद्धा एक कॉन्सेप्ट आसा. म्हाका आमच्या थंय एकटो आसलो, ताका जटा आसली आनी आपा म्हणून म्हणटाले ताका. आनी तो अशें म्हणजे तितली फायनान्शियल बरी नासली म्हणून हांव ट्युशन घेतालें तेन्ना म्हाका डॅडी सदांच सांगे, बाय ताका कितें व्हरून दी हेल्प अशी. हांव ताका केन्नाय कितें दितालें तेन्ना म्हाका ताणें सहज अशें म्हणलेलें, बाय तूं ओम नम शिवाय म्हण, तुजें बरें जातलें. सो त्या खातीर म्हणजे म्हाका अशें दिसता की ओम नम शिवाय जें आसा तें म्हणलें जाल्यार म्हणजे म्हजें नांवूय गौरी आसा, कितें तरी लिंक आसा म्हाज्या आनी शिवशंकराचें अशें म्हाका दिसता. ऑलवेज फील जाता आसतलें तुमकां की बस शंकर भगवान आमच्या वांगडा आसा, आपल्या वांगडा आनी आसा, म्हाजें नांव कोइन्सिडंटली गौरीच आसा. कनेक्टेड खंय तरी आसतले गजाली. आनी ते दीस सुद्दां एका भुरग्यान जें म्हाका गिफ्ट केलें तें त्रिशूळच केलें. सो खंय तरी अशें म्हाका संकेत येतात की अशें कितें तरी रिलेशन आसा. एक लिटरेचर स्टडी करपा खातीर कितें कितें गजाली इम्पॉर्टंट आसा तर तुमकां हांवें असो प्रश्न केलो जाल्यार, कित्याक आतां हांवें म्हाका दिसलें की बींग अ पॉडकास्टर आय कॅन रायट अ बूक, पण हांव तुमच्या सारको बूक बरोवंक पावचो ना, कारण म्हाजी संवय आहा उलोवपाची. मागीर म्हाका कोणाचेर हेल्प घेवची पडटली की बाबा हांवें हें बरयलां रे, मातशें चॅक कर, हें चॅक कर, तें चॅक कर. सो एक लिटरेचराचो एक्चुअली मिनींग कितें किंवा कसो कितें आसता लिटरेचर म्हटल्यार? लिटरेचर म्हणल्यार तुजो त्या लेखकाचो अनुभव. आतां व्हडले व्हडले लेखक सुद्दां जे आसात म्हणजे ते आपल्या आजूबाजूक ज्यो गजाली घडटा त्योच लेखी स्वरुपान आसता. दुसऱ्यांचे बरयता पळय ते तितलो प्रभावी ठरना लेखक. स्वताच्या अनुभवान कितें शिकलो तें म्हणजे तो दुसऱ्यांक सांगता की तांकां तसोच जर अनुभव येयलो जाल्यार कशें वागचें, कितें करचें अशें म्हाका तरी दिसता. की म्हाजें जें रायटअप आसा तें खुबश्या लोकांक आपल्याच आयुश्यान जाल्ल्या भशेन दिसता. तेंच्या जर अशेंच स्वरुपान कितें जालें जाल्यार तें म्हाजो बोध कितें आसतलो. आतां फॉर एग्जाम्पल हांव अशेंच गेल्या वर्सा म्हाज्या व्हडल्या बायक स्विमिंगाक घातलेलें आनी हांव अशेंच मातशें ताणान आसलें, कितें तरी जाल्लें आनी स्ट्रेसान आसलें. तर ती एक म्हाज्या भशेनूच थंय पावपाक एक ती फ्रेंड म्हाजी, ती फ्रेंड जाल्ली तेन्ना ती येयल्ली थंय. जाल्यार तिणें म्हाका म्हाजें अशें हांवें अशें बडबडटालें शी अशें, म्हणजे हांव फ्रस्ट्रेटेड कशें आसलें, म्हाज्याच बरोबर कित्याक जाता हें अशें. जाल्यार तिणें म्हाका गायड केलें आनी म्हाका सांगलें, गौरी तूं अशें म्हणूं नाका, तूं आपली स्टोरी आयकतलें. हांवें म्हणलें सांगा मॅडम कितें जालें. आपलो घोव म्हणूंक लागली, आतां म्हाजी भुरगीं म्हणूंक लागली सादारण 11 वर्सांची आसा, जुळी भुरगीं, आनी आपली भुरगीं 3 वर्सांची आसतना आपलो घोव एक्सपायर जालो. व्हडलो एक बाबू आसा, तेन्ना 10 वर्सांचो आसलो, आतां तो 16-17 वर्सांचो आसा. घोव गेल्या उपरांत आपणे घोवाची नोकरी घेतली आनी ह्या भुरग्यांक वाडयता आनी उमेदीन जगता म्हणून लागली. भुरगीं सांगता ते आपल्या कडेन जायना पसून जाल्यार 4 व्हिलर गाडी घेतल्या ताका घेवन जाय थंय वयता. आनी त्या बरोबर एक हँडिकॅप थंय मनीस आसलो, पांय ताचे चलना, ही कॅनॉट वॉक, पण तो व्हिलचॅरान येवन स्विमींग करतालो. तें पळोवन न्ही म्हाका अक्षरशा रडपाक येयलें. म्हाका असो देव सदांच संकेत दिता, जेन्ना जेन्ना हांव स्वताक डावन फील करता पळय तेन्ना म्हाज्या अवती भोवती अशे लोक हाडून सोडटा की हेंच्या कडल्यान कितें तरी बोध घे. म्हणजे खंय तरी स्पिरिच्युअल म्हणजे म्हाका देवान अशें साक्षात्कार दिना, अशे घडामोडी जातात आनी म्हाका दोळे उगडटा देव की बाबा गौरी अशें न्ही, अशें पळय तेंचें लायफ पळय तूं खूब बरें आसा. आनी फेस करणारे लोक खूब आसा. तो हांवें सोमतो रायटअप बरयलो, पेपरारूय पब्लीश जालो आनी तिकाय व्हरून दाखयलो. म्हणजे अशे खुबश्यो गजाली आसा ज्यो आनी जेन्ना हांव 12वेन आसलें हो एक किस्सो हांव भुरग्यांक सदांच सांगता. हांव जेन्ना अभ्यासाक बसलें पळय सरांचें आयकलें आनी मागीर म्हाका एक जल्लार पाखो बटरफ्लाय उडटाना असो जनेल आसलें आनी त्या पाख्याक भायर वचपाचें आसलें. हांव थंय कदेलीर बसलां, त्या पाख्याक नोट करता. पाखो उडटा, पडलो, परत उठलो, तो इतलो उडलो, परत सकयल देंवलो. अशें 10 फावट केलें आनी 11व्या फावट जेन्ना उडलो पळय तो एकदम भरारी घेवन भायर गेलो. तेन्ना म्हाका
सांगले गौरी तूं पडटले 10 फावट पडटले पण तुका सक्सेस नक्की आसा. ही मॅसेज म्हाका खंय तरी म्हणजे अश्यो घडामोडी म्हाका दिसता प्रत्येकाच्या आयुश्यान जाता आसतल्यो, त्यो फक्त आपल्याक कळपाक जाय. देव आपल्याक संकेत दिता, देव ना म्हणटा पण देव आसता. देव अश्यो मॅसेजीस म्हणजे अशें कितें करता की तुज्या पर्यंत ते पावता पण ते तुका कळपाक जाय. मायंड ओपन अप दवरपाक जाय की कितें तरी सांगता संकेत म्हणून. म्हणजे ते संकेत तुका कळपाक जाय. एक म्हाका दिसता तुम्ही कंटेंट सोदपाक वचना, तुमचे कडेन कंटेंट स्वता चलोन येता अशें म्हटल्यार जाता. लोक जे लोक तुमकां मेळटा तुमी तेंचेर कितें ना कितें बरयता. आतां हांगार एक भंय पडला की हांगार तुमी वायट ना बरय ह्या कंटेंटाच्या स्वरुपान बरोवंक शकता. सो एक अशें कितें गजाली आसा बिंग अ टिचर तुमी स्टुडंट्सांक सांगपाक सोदतले की हे गजाली तुमी लायफान करनाका. कर म्हणून सांगतो ना, करनाका ह्या गजाली जेणे करून तुमची लायफ भरपूर बरी ग्रोथ जातली. अशें कितें गजाली भुरग्यांनी करप ना, 1-2-3 गजाली सांग म्हटल्यार. आतां जास्तशे भुरगे जे आसा ते वायट मार्गार म्हणजे संगत जी आसा ती बरी ना भुरग्यांची. म्हज्या काही भुरग्यांची संगतीचो परिणाम असो जाता की ते व्यसनांक वयता भुरगे. आनी म्हाका तरी म्हाज्या स्टुडंट्सांक कोणाकूच त्या मार्गान गेल्ले म्हाका नाका. म्हाजे भुरगे खूब व्हडले जावन म्हाज्या पेक्षा व्हडले जावन खंय तरी नांव करपाक जाय, त्याच टायमार हांव खूश जातलें. अशें ज्यो चलयो भुरग्यो आसात आतांचे दे फॉल इन टू रिलेशनशीप, नाका जाल्ले कपडे घालप, म्हणजे एक मेंटेन करपाक जाय आपणें शिस्तशीर रावना. शिस्तशीर रावना आनी नाका त्या वेळार नाका ते रिलेशनशीप आनी कितें असल्या फंदान हो टिनेज ग्रूप जो आसा तो पडटा. तांकां ते त्या टायमार आपल्याक जे आपूण जे करता ते बरोबर कशें दिसता. आवय बापूय सांगता ते आयकना, आमी टिचरी सांगता त्या टायमार तांकां राग येता, तिडक मारता. पण आमी जे तुमच्या खातीर सांगता हो मॅसेज म्हाका म्हाज्या भुरग्यां पर्यंत पावोवपाक जाय की आमी तुमच्या बऱ्या खातीर सांगतात, वायटा खातीर सांगनात. तुमीच परिपक्व ना, खंय आयुश्याची सपनां पळयता. ही एज हे वय न्ही 14-15 वर्साचें वय, हें त्यो गजाली करपाचें न्ही. एक टायम येतलो जेन्ना तुमी स्वताच्या पांयार उबे आसतले, तेन्ना तुमचे पेरंटूच एक वेळ आतां काय तर हें ना अरेंज मॅरेजूच करपाक जाय काय कितें. आनी दुसरें म्हणल्यार कमिटेड आसपाक जाय तुज्या पार्टनरा बरोबर अशें म्हाका दिसता. अशें जे रिलेशनशीप म्हणजे एक सोडून दुसरें करता, दुसरें सोडून तिसरें करता, तें करचें न्ही अशें म्हाका दिसता. यू शूड बी कमिटेड विथ ओन्ली वन पर्सन. म्हाका दिसता हेजेर इफ कितें हांव रॉंग आसा म्हाका करेक्ट करा. प्रत्येकान पयलीं आपलो खंय तरी करियर उबो करचो, तो करियरचो मार्ग तरी उबो करचो. करियर जातलो तेन्ना जातलो पण एक तो मार्ग तरी उबो करचो. म्हणल्यार आपण ह्या फिल्डान आपल्याक करपाक जाय आपण हांगा पर्यंत पावला, मागीर त्या रिलेशनशिपान वयचें. कारण आमी जेन्ना रिलेशनशीप करता पळय, म्हाका खुबश्या भुरग्यांनी सांगलां की आमची तकलेन सबकॉन्शियसली तेज्या बद्दल चिंतत रावता. आमी थर्ड पर्सना बद्दल आमी चिंतता आनी थर्ड पर्सना बद्दल आमी चिंतता जाल्यार आमी आमचें काम केन्ना करतले, ते आमकां डिस्टर्बन्स हाडटले कामा मदीं. सो पयलीं आपलें कितें तरी उबें करा. एक स्टील एक एज 24-25 पर्यंत कितें तरी आपलें करा. मागीर जाय जाल्यार हितून चला. कित्याक हितूंतल्यानूच तो एक फोकस मेळटा की आपल्याक बाबा पयलीं प्रायोरिटी कितें दवरपाक जाय ती. मे बी आय एम रॉंग. खूब जाणां अशें आसतले जेंच्यांनी 18 वर्सांचेर केल्या रिलेशन आजून सक्सेसफूल आसा, बिजनसूय केलो, जॉब केलो, सगळें केलें. तो करता जाल्यार इफ यू ऑलरेडी इनटू इट देन आय से दॅट तुमी ते कंट्रोल आसपाक जाय. प्रत्येकाचो भाग वेगळो वेगळो आसा. पण जर कोणी करूंक ना जाल्यार म्हाका दिसता की मेजर फर्स्ट प्रायोरिटी करियर दवरचो आनी बाकीचे गजाल मागीर करचे. एक रायटर कित्याक जावपाक जाय? रायटर म्हणजे म्हाज्या तरी बाबतीन हांव अशें मुद्दम जावन जालें ना, तें एक्सिडेंटली जालें. आनी म्हाका तरी अशें दिसता आपल्याक आनंद मेळटा पळय तो मागीर गाणें म्हणप आसूं किंवा लिखाण आसूं, तुका जर तेतून स्वता मतें म्हाजें अशें म्हणणें आसा जन्माक येयलां सो आपल्याक आवडटा तें आपणें सगळें करचें. आनी म्हाका तसो सपोर्ट म्हाज्या घोवा कडल्यान आसा. तुका आवडटा तें तूं तितलें फ्रिडम म्हाका दिला. म्हणजे आपल्याक आवडटा आपलें आयुश्य एकदांच मेळटा, फुडें मेळटलें काय तें खबर ना. म्हणजे आयुश्य मेळ्ळा की तुमकां आवडटा त्यो सगळ्यो गजाली करच्यो. गाणें म्हणपाक आवडटा गाणें म्हणचें, रायटर जावपाक दिसता तुमकां भितरल्यान तळमळ आसा कितें बरोवपाची, बरोवचें. पण तुमी आवडटा तें म्हटलें सो हांगार एक क्लियरिटी येवपाक जाय की भितर बरें बरें कितें तें करा.
हा जाल्यार तुमकां आवडटा बियर पिवपाक म्हणून बियर पिवपाक वचनाका. ना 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 रॉंग इंटेन्शनान कोणी काय गोंयचेर बऱ्यो गजाली आता तेतून हांव क्लियर करता. हय. बऱ्यो गजाली ज्यो तुमकां आवडटा हय त्यो करच्यो. कित्याक दीदी हो कित्याक हांवें परत क्लियर कट केलो. आतां अशें जग चल्लां की पॉडकास्ट लोक आख्खे पावचे ना. भितर शॉर्ट्स कितें क्लिप करता टिचरीन सांगलां बघे जाय ते कर रे चल हें म्हणपाक नाका सो म्हणून म्हटलें की हय ते खबर आसपाक जाय. एक तुमी इंटरव्यू जावच्या पयलीं आमी डिस्कशन करता तेन्ना तुमी सांगलेलें की हजबंडाचो सपोर्ट आसप खूब इम्पॉर्टंट. जेन्ना हजबंडाचो सपोर्ट आसता तेन्ना एक बायल मनीस कितेंय करपाक शकता. आमी अशें तकलेन धरया हेजें ऑपोजीट सिट्युएशन क्रिएट करया. एका जर बायलेक सपोर्ट मेळना त्या बायलेन आपल्या फिल्डान ग्रो कशें जावचें किंवा तिणी कशें ग्रो जावपाक ट्राय करचें. कारण प्रत्येकान लायफान ग्रो जावपाकूच जाय. तशें जर आसा जाल्यार मे बी पेरंट्स आसतले. हजबंड नॉर्मली करता अशें कोण करना अशें नसता. एक एग्जाम्पल तुमकां सांगलें की म्हाका एग्जाम्पल अशी खूब आसता जांकां सपोर्ट मेळना. वी कांट रिवील द नेम बट तेंच्यांनी कशें सपोर्ट घेवपाक जाय. एक तुमी सांगलें म्हाका की पेरंट दे कॅन म्हणजे जेंकां सपोर्ट मेळना पळय तुवें म्हणल्या उपरांत म्हाज्याय नजरेर समोर एक येयलें अशें जेका सपोर्ट मेळना पण दाखोवपाक दिसता की ती ओके आसा. कशें आसा प्रत्येक इंडिविज्युअल आसा पळय बायल जावं कोण ताका आपलो स्पेस म्हणून आसता. तो विश्वास मातसो तरी दवरचो एकामेकाचेर मातसो न्ही फूल दवरचो. ट्रस्ट आसचो पार्टनरा आनी प्रत्येकान तेजेरूय विचार करचो की आपणें बाबा ट्रस्ट आपल्या पार्टनराचो मोडूंक जायना. आनी फ्रिडम हें पळय आसा काही अशें आसा जे इवन घरा भायर वचपाक दिनात. तशें आजचें न्ही. एनीवेज आपलें लायफ आसा जरी हजबंड एंड वायफ जरी असली तरी एज अ इंडिविज्युअल आय एम एज कोण तरी आसा आपले इच्छा आकांक्षा आसा आनी ते करपाक जर हजबंड दिना कोण तरी अशें फ्रेंड जेच्या थ्रू करूं शकता म्हणजे हेल्प घेवन फुडें वचपाक शकता. जी हेल्प घेयात त्या पर्टिक्युलर फिल्डान आनी फुडें चला. एक हांगारूच एक खबर ना म्हाका कित्याक सुचलो बट एक हाव टू मेक रिलेशनशीप परफेक्ट ऑफ हजबंड एंड वायफ हो जर हो प्रश्न केलो जाल्यार एक रिलेशनशीप कशें बरें करप किंवा ट्रस्टेबल कशें करप ते तुमचो एक्सपिरियन्स तुमी शेअर करपाक शकता किंवा तुमी कसो सपोर्ट घेता कसो सपोर्ट घेवचो एकामेकाचो. हजबंड एंड वायफ म्हणल्यार का 100% तूं सदांच झगडी जावची रा अशें राहा. केन्ना केन्ना जाता जाल्यार ती आसपाकूच जाय. ज्या पद्दतीन मीठ आसता म्हणल्यार पळय तशें तितूनच ती संवसाराची खरी मजा येता. गाडी रस आसत जाल्यार पंक्चर एक दीस तरी जातली मोडटलीच एक दीस तरी. तर कितें एका पार्टनरांचो जो आवाज जर वाडलो जाल्यार एकट्यान उगी रावून तो हँडल करपाक जाय. दोगांयनी झगडी करपाक स्टार्ट केली जाल्यार तें सिच्युएशन आनी तापतलें. पण ती अशें एक्चुअली फिमेल्स खूब सांगता पण 90% पळयल्यार तेन्ना मेल्सांकूच उगी रावचें पडटा. आमचें वेगळें आसा. 90% टायम हांवूच उगी रावता. ओके कशें आहा तो म्हाजो घोव कसो रागीट जर आसलो तरी आय नो ही लव्स मी वेरी मच. सो त्या टायमार उगी रावपाचें. आमी ते खुबशे रिल्स पळयता भितर दाखयतात न्ही अशें गजाली. ते तशें नसता ते दिसता तशें नसता सदांच. म्हणजे ते फक्त रील एक कंटेंट म्हणून ताका फक्त पळोवपाचो आनी सोडून दिवपाचो असो ना. आतां खूब वर्सां रावल्या नंतर तुका प्रत्येक मनशाचो स्वभाव कळटा. आनी केन्ना केन्ना कशें आसा खंयचें कितें आसलें तरी पार्टनरारूच सगळें फ्रस्ट्रेशन काडप जाता. मातशें कितें आनी लोकांक काय वचूंक सांगूं शकना. एक कोण तरी जायत आसता तेंचेर आमी प्रश्न काडपाकूच जाय. एक फ्रेंड किंवा हजबंड एंड वायफ असले डेफिनेटली पार्टनराचेरूच वचून काडटले. आनी ही इज अ ओन्ली पर्सन म्हणजे एक हक्काचो मनीस तुजो उलोवपाक. आनी ते तशें करना जाल्यार कोणाक लोकां कडेन वचून फ्रस्ट्रेशन काडटले तशें जायना न्ही. तें आपणें अंडरस्टँडींग आसपाक जाय. आमकां अशें दिली कितें जाणून घेवपाक जाय जे तुमच्या बद्दल तुमी केन्ना कोणाक सांगूंक ना किंवा अशे एक्सपिरियन्सीस जे तुमच्या बालपणांत खंय तरी घडला आसतले जे तुमकां आजुनूय याद जाल्या भितर तुमी खूब गजाली कितें शिकले. अशे एक्झाम्पल्स जर तुमचे कडेन आसा तुमची स्टोरीज तुमचे कडेन आसा जाल्यार प्लीज शेअर करची. तुमी केन्ना शेअर करूंक ना खंय तरी अशें आसा कितें जाल्यार समथींग तुमच्या काळजा कडेन आसा. मे बी कोणाक थँक्स म्हणपाक आसतलें मे बी कोणाक सॉरी म्हणपाक जाय आसतलें. अशेंय थोडे स्टोरी आसता. आमी एकदां म्हणपाक पावना सॉरी एकदां थँक्यू म्हणपाक पावना कोणाक खंयच्या लायफान आमच्या खूब इम्पॅक्ट घातलेलो आसता. तशें म्हणजे सॉरी थँक्यू अशें ना
पण म्हाका माझे काका जशें म्हणले तशें म्हाजो मामा एक खूब लागीं आसलो, तो आतां ना, थर्ड इयर BSc जाल्या उपरांत एक्सपायर जालो. आसपाक जाय आसलो अशें दिसता. थँक्यू अशें न्ही, पण मामा सुद्दां आतां आसलो जाल्यार खूब खोशी जावपाचो. खंय तरी एक उणी उरली त्या मनशा, तो मनीस ना जालो आयुश्यान. दिदी अशें कित्याक जाता नॉर्मली की जेन्ना जे मनीस आमकां जाय आसता खबर तेच बेगीन वयतात. जेका आमकां दाखोवपाक जाय आसता पळय की दॅट वी आर सक्सेसफूल म्हणून ह्या फिल्डान, तेच मनीस बेगीन वयता आनी ते आमचे पळोवपाक पावना. कित्या खातीर जाता एक हांवूय कितें चिंतपाक पडटा. कित्या खातीर जाता तेचें उत्तर म्हूण म्हाज्या कडेन ना. पण कशें आसलें, मामा आनी हांव म्हणजे बालपण जें आसा म्हाजें तें म्हाजो मदलो मामा श्याम शिरोडकर हेच्या बरोबरूच मामागेर 2 म्हयने आसताले. सकाळीं उठलें काय मामा बरोबर, मामा फाटल्यान फुडल्यान. सकाळीं थंय गिरवडे मामाचें गांव, थंय आंब्याचीं झाडां आसा. सकाळीं वॉकाक मामा बरोबर वचप, आंबे हाडप. थंय ते एक विशिश्ट पद्दतीचे गडगडयलो काय मशरूम जाताले, गुयफड म्हणून म्हणटाले ताका, ते मामा बरोबर कलेक्ट करप, नुस्तें हाडपाक वचप. म्हणजे जे मामा बरोबर रिलेशन आसलें. मागीर सांजचे मामाची जीप आसली, त्या जीपीन बसून सगळ्या भाजच्यो जी आसताली तांकां व्हरप. ते खरेंच हांव खंय खूब तरी म्हणजे, आनी मामा जो आसलो असो खूब अटॅच्ड आसलें हांव ताका हांव सदांच मिस करता. घोवाक सुद्दां म्हणटा म्हजो मामा आनी काका जाय आसले म्हाका तेन्ना हांव. मे बी ते पळयता आसतले तुजो सक्सेस. एक थोडेशे गजाली टिचर म्हणून म्हाका विचारूंक काय दिसता. जे भुरगे जेन्ना शिकपाक हुशार नासतात पळय, अभ्यासान ढ आसतात, ते खूब कितें तरी करपाक पावतात. अशें आमी खुबशे कंपनीचे ओनर सुद्दां पळयला, तुमी स्टोरी सुद्दां आयकला आसतली, जे 10वी-12वी फेल पण व्हडले कंपनीज उबे केले. जशें की फॉर एग्जाम्पल अडानी आसात, सेकंड लार्जस्ट रिचेस्ट आसात. आनी खुबशे भुरगे आहात जे शिकपाक ढ आसता, फाटीं आसतात, तेच कितें तरी करपाक पावता. तेंच्या कडेन अशें कितें स्कील आसता जेणे करून ते फुडें पावतात. कोण तरी गायड करपी मे बी मेळ्ळा आसतलो त्या टायमार. जरी 10वी ते अशें पास जाले ना, कोण तरी तांकां असो सपोर्ट सिस्टम मेळ्ळाच आसतलो आयुश्यान, जे तेंच्यांनी तांकां ट्रॅक दाखयला आसतले. किंवा अशे भुरगे जे आसात ते विदावट अशे गुरू मेळ्ळ्या शिवाय, तेंचे गायडन्स घेतल्या शिवाय म्हाका दिसना फुडें गेले आसतले कशें. हांगार एक प्रश्न केलो जाल्यार आमकां गायडन्स करपा खातीर आमचे स्कुलांतले टिचरी आसतात. टिचरींक गायडन्स करपा खातीर कोण आसता? हें धाकटे आसतना खूब दिसतालें. आतां मे बी आय हॅव दॅट क्लियरिटी, पण अशें कोणाक जर दिसता जाल्यार तेंच्या खातीर आन्सर बरें आसतलें. मे बी हेड ऑफ द स्कूल जे आसा, एखादो टिचर जो आसा, एज अ हेड ऑफ द स्कूल, म्हाका तरी दिसता की टिचरींक जर मोटिवेशन मेळना, जर एखाद्या टिचरीन येवन सांगलें की टिचर म्हाजे कडेन हें जावचें ना, जाल्यार हांव तरी म्हणजे म्हाजो असो वे ऑफ पॉयंट ऑफ व्यू आसता की जातलें तुज्या कडेन, इफ यू कॅनॉट आय एम ऑलवेज देर टू हेल्प. सो टिचरींक म्हणलें म्हणून हांवें तशें म्हणलें. आनी म्हाज्या बाबतीन जर म्हणपाक गेलें जाल्यार म्हाका जे सभोवतणच्या स्कुलांचे हेडमास्टर आसात ते वेळोवेळी मदत करतात. पूर्ण तालुका म्हाका हेल्प करतात आनी सगळेच म्हाजे फ्रेंड आसात. फ्रेंड म्हणजे दे आर जस्ट लायक माय गुरू टू मी, सिनियर हेडमास्टर्स. आनी सगळे म्हाका हेल्प करतात. अशें कोण ना की हांवें फोन केलो आनी म्हाका गायडन्स मेळोंक ना, अशें आज पर्यंत जावंक ना. 10 वर्सां जालीं हांव तेंच्याच हेल्पान फुडें गेलां आनी म्हाका खरेंच सदांच सपोर्ट मेळ्ळा. म्हटल्यार म्हाका दिदी अशें दिसता की जर प्रत्येका जर प्रश्न आसा की बाबा आपल्याक कितें प्रॉब्लम आला कोण सांगचो ना जाल्यार लोकांक विचारा. जितले तुमी विचारतले तितले म्हाका प्रॉब्लम सॉल्व जायत पावतले. हय, तुजो आतां कशें आसता, सिनियर हेडमास्टर जे आसता तेंच्या स्कुलान कितें ना कितें असल्यो गजाली जाल्ल्यो आसता. सो जेन्ना हांव गायडन्साक फोन करता अशें जालें सर स्कुलान, कितें करचें, वॉट स्टेप टू टेक, तेन्ना म्हाका प्रॉपर गायडन्स मेळ्ळा. म्हणजे ट्रस्टेड आहा, उगीच सगळ्यांक न्ही. 1-2 जे म्हाजे खास असो आसात तांकां हांव डिटेल अशें विचारता
तुमी भुरग्यांच्या एक्सपिरियन्सांतून कितें शिकलेलें अशें केन्ना आसा की ह्या भुरग्यान सांगलें आपल्याक कितें तरी गजाली आनी आपल्या लायफासून चेंज जावपाक स्टार्ट जाली अशें केन्ना कितें जाला खंयचो इन्सिडंट जाला? गजाली अश्यो ना. म्हाज्या कडेन पयलेन एक भुरगो आसा, ताका ब्लड कॅन्सर आसलो आनी 5वेन 6वेन ह्या वर्सा भुरगो आसा, ताका 5 वर्साच्या हाय डायबिटीज आसा आनी तो इन्सुलिनाचेर जाता. मदीं जेन्ना हांव म्हज्या आयुश्यान केन्ना केन्ना डावन जाता पळय, तेन्ना ह्या 2 भुरग्यांनी म्हाका एक शिकयलें, तेंचें तोंड पळयशी तूं सदांच हांसतें. ताका कोणूच म्हणचो ना ब्लड कॅन्सर आसा. म्हणजे तो आतां बरो जालो, क्युअर जाला म्हणटा, आतां खबर ना. असो तो आजुनूय स्कुलान येता आनी ही इज ऑलवेज हॅपी. आनी हो जो भुरगो आसा ताका हाय डायबिटीज आसा, दोनांक सुमार इन्सुलीन घेता. आनी म्हाका एक फातोर नदीन मेळटा पळय, ताका गौरी टिचर म्हणून घातला आनी पेंट करून दिला. ते गिफ्ट न्ही म्हाज्या खातीर अशें म्हणजे खूब जरी एक गुणो जरी आसलो तरी तो म्हाका तुजी भावना त्या बद्दल. आनी त्या भुरग्यान म्हाका खूब शिकयलें. आयुश्यान कितले जरी टफ टायम आसलो त्या 2 भुरग्यांनी, तरी आपणें खूश रावप केन्ना विसरप न्ही. दुसऱ्यांक खूश दवरप आनी दुसऱ्यांक आपल्या बरोबर दुसऱ्यान तेंचें लायफ अशें आसा की तेंचें फूल काळोख आसा तेंच्या आयुश्यान. तेंचे फुडें कितें फाल्यांचो दीस येतलो काय ना त्या 2 भुरग्यांक खबर ना. पण जे म्हाका पॉझिटीव वायब तेंच्या कडल्यान मेळटा पळय, म्हणजे हांव ह्या भुरग्यां कडल्यानूय खूब कितें शिकता. एक्चुली हांव जरी टिचर आसलें तरी हांव म्हाज्या भुरग्यां कडल्यान खूब कितें शिकता. हो एक एक्चुअली म्हाका दिसता टिचरीचो प्लस पॉयंट आसा. आयज म्हाका एक दुसरो असो टिचर मेळ्ळी जिणें सेम लायन सांगली म्हाका. इवन म्हाका बापट सर जेन्ना सुद्दां येयल्ले, गोवा युनिवर्सिटींतले प्रोफेसर येयल्ले, तिणें हेंच सांगलेलें की आमी लोकां पेक्षा भुरग्यां कडल्यान खूब गजाली शिकतात. एक परत म्हाका तुमच्या पुस्तकाचेर येवपाक जाय. अनुभवाचे बोल जें पुस्तक आसा हें खंय खंय अवेलेबल आसा? जर कोण पॉडकास्ट पळयता जिणें तें पुस्तक वाचूंक ना, तांकां पुस्तक खंय खंय अवेलेबल आसा हें कळटलें आनी तेणें तुमच्या कडल्यान कशें परचेज करचें? पुस्तक मिशोर अवेलेबल आसा आनी नाजाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉन्टेक्ट करूं येता. हांव स्पीड पोस्टांतल्यानूय धाडपाक जाता तें पुस्तक. पुस्तकांतली एक अशी स्टोरी जी तुमकां खूब आवडली, तुमचे भितर खुबशे अनुभव तुमचे बरयला, भितरलो खास अनुभव खंयचो एक आसत जाल्यार? खास अनुभव म्हणल्यार विद्यार्थिनीने दिली गुरुदक्षिणा. हो जो तो 12 वर्सां पयलीं वचून तो किस्सो याद करून खूब हसपाक येता. उदळूय हांवें तुका सांगलेले आसा तो किस्सो, तो परत एकदां सांगता की एका चलयेन प्लेट्स घालूंक नासले म्हणून ताका सरान तापयलें आनी त्या चलयेक राग येयलो आनी ती चली धांवत जीव दिवपाक धांवत सुटली आनी तेच्या फाटल्यान हांव धांवत सुटला आनी तो सरूय आमी तिगाय जाणां ताका धांवत आसा. मॅरेथॉन रेस आयुश्यान केन्ना हांव रेसींग करूंक ना, त्या दिसा केल्ली. आनी त्या भुरग्याक हाडलें, ताका समजायलें, तो विशय सोंपलो म्हण. असो भुरग्यांक हो राग येता ती गोश्ट वेगळी. तशें करचें न्ही कोणेंच. सुसायड करप हो सोल्युशन न्ही केचेरूच, तें तशें केन्नाच करचें न्ही. आनी त्या वेळार त्या भुरग्यान ताका कळ्ळें तें आपणें चूक केली म्हणून, पटलें ताका. कित्याक सर ताका तापयतालो तेच्याच बऱ्या खातीर. डिसिप्लीन म्हणजे डिसिप्लीन आसपाक जाय स्कुलान. प्लेट्स घालूंक जाय म्हणजे घालूंक जाय आनी तें करूंक ना जाल्यार मातशी तापोवणी खाल्ली म्हणून कांय हरकत ना शिक्षकां कडेन. तेच्या उपरांत जेन्ना हांव सुपरवायझर म्हणून क्लासीन गेलें आनी ते चली म्हाजी आवडटी शिक्षिका ते म्हाजेरूच बरयताले गौरी टिचर आई. हो जो इन्सिडंट आसा अशा भुरग्यांचेर खूब प्रभाव जाता तेचो. म्हणजे आमी शिक्षक जरी आमकां दिसले आमी अशेंच कॅज्युअली करतात, पण ते त्या भुरग्यांच्या खातीर ते पूर्ण विश्व आसता. एक थोडेशें दिनी म्हाका विचारपाक जाय, तुमी उल्लेख केल्लोच, तुमकां 2 बाय आसात, सो एक पेरंट म्हणून एक रिस्पॉन्सिबिलिटी फर्स्ट कितें आसता? आतां तुमी एक वर्कींग पेरंट आसता, सो बींग अ वर्कींग पेरंट एक पेरंटींग कशें आसता किंवा पेरंटींग कशी करप हो जर म्हाका प्रश्न केलो जाल्यार? वर्कींग पेरंट आतां म्हाजें अशें जाता की म्हाका स्कुलानूय भरपूर टायम दिवचो पडटा आनी म्हाजें व्हडलें बाय आतां सादारण 11 वर्साचें जाला आनी धाकटें बाय ल्हान आसा. ते 5 वर्सां जायसर तेज्या बरोबर आसलें हांव आनी तेन्ना तितल्यो जबाबदाऱ्यो नासल्यो. पण आतां अशें जालां की
माय एल्डर वन इज टेकिंग केअर ऑफ माय जाता तितलो वेळ हांव दिता पण शी इज लायक आमी आसताच ना अशें न्ही बरें वायट सांगता पण म्हाज्या तरी बाबतीन आतां सद्या तो आनी शी इज बिकमींग ताका जेन्ना जबाबदारी ती पडटा धाकट्या पयलीं स्कुलांतल्यान हाडपाक जाय आपल्या बरोबर आनी ते पूण खरेंच जेन्ना रिस्पॉन्सिबिलिटी खांद्यार पडटा पळय एल्डर सिस्टर इज लायक अ सेकंड मदर म्हणटा पळय तें म्हाका म्हाज्या व्हडल्या बायच्या हितूंतल्यान दिसता आज सुद्दां हांवें ताका धाकट्या बायक सांगलां ताका तूं पळय आं म्हणजे रिस्पॉन्सिबिलिटीज जेन्ना आपण कशें हिची जाणीव आवय बापूय त्रास करता आनी काडटा आनी ते आपल्या खातीरूच काडटा हेची जाणीव भुरग्यांक आसपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी ती जाणीव आसलेली भुरगीं आपलो ट्रॅक सोडून दुसरे कडेन पावची ना आतां अशें जालां की लोकांक भुरग्यांक म्हणजे आवय बापूय एखादो एक भुरगो आसता आनी टायम दिवपाक मेळना आनी ही जाणीवूय तांकां नसता भुरग्यांक की आवय बापूय बाबा आमच्या खातीर करता ती जाणीव ह्या भुरग्यांक आसची मातशें हेवटेन तेवटेन प्रत्येक घरानूच जाता आसतलें पण ही जाणीव जर जाली जाल्यार भुरगीं वायट मार्गाक लागची ना अशें म्हाका तरी दिसता दीदी हांगासर एक प्रश्न अशें खूब जाणां म्हणटा आनी आमी एक्सपिरियन्सूय पळयला की भुरगीं जेन्ना धाकटी आसता खबर तेन्ना तेज्या मदीं एक बरी बी रोया बरी बी रोयतली तेन्ना ताका आंब्याची बी समज रोयल्यार आंबेच लागतले सो अशी बी रोयप म्हणटा खबर आहा एक संस्काराचे गुण घालप धाकटे आसतना हेजो एक्चुली मिनींग कसो कितें आसा तो तुमी तुमच्या भुरग्यांक संस्कार कशे दितात संस्कार म्हणजे आपूण बरें कशें आहा भुरगीं जी आसा ती आवय बापायक फॉलो करता किंवा टिचरीक फॉलो करता जास्त अशी जर आवय बापूय जर सारको ट्रॅकार आसत वेवस्थीत केन्ना गाळी घालिना आतां भुरगीं गाळी जी घालता ती एक तर आसूं येता की आवय बापूय घरा कडेन गाळी घालता आसतली किंवा तेजे फ्रेंड सर्कल गाळी घालता आसतले किंवा घरांतलो इतर कोण गाळी घालता आसतले तर गाळीचो प्रकारच जर भुरग्यांक खबर ना जाल्यार भुरगीं गाळी कशी घालतली आमगे म्हाजो डॅडी आनी मां ती केन्ना म्हणजे गाळ हो शब्द आयकुकूच ना म्हाका तो खबरूच ना म्हाजी भुरगीं सुद्दां आमी जेन्ना तसले कांय वायट शब्द म्हणिना तो भुरग्यांक खबरूच नासता आवय बापायन जर सारके रावले जाल्यार म्हाका दिसता भुरगीं सुद्दां फक्त तेंची संगत कशी आसा तेजो मातसो ट्रॅक दवरूंक जाय दीदी उलयता उलयता मेन प्रश्न रावनूच गेलो की बालपणा शिवाय कांयच गजाली पॉसिबल जायना बालपण हें खूब म्हत्वाचें आसता सो तुमचें बालपण आयकून घेवपाक संगत कशी आशिल्ली फ्रेंड सर्कल कशें आसलें हें आयकून घेवपाक जाय बालपण म्हणल्यार हांव म्हज्या आवय बापायचें एकुलते एक चली म्हाजो आजो जो आसलो आमी एक्चुली मूळची मडगांवची म्हाजो आजो दामोदर यशवंत कारेकर स्वातंत्र्य सैनीक आसलो म्हाका हांगासर उल्लेख करीनसो दिसता कित्याक हांव त्या खातीर त्या वेळार 2 ऑक्टोबराक गांधीजींचे सगळे हें जें अशें चित्रां ती रातच्या अंधारान तेंच्यांनी सगळ्याक लावन एक वेगळीच क्रांती घडयल्ली आसा म्हाज्या आज्यान अशा स्वातंत्र्य सैनिकाची हांव नात आसा आनी तेणी पेन्शन जें मेळटालें तें घेवंक ना आनी त्याच बरोबर जमीन दिताले त्या वेळार ती घेवंक ना आपणे ह्या खातीर तेन्ना चळवळीन भाग घेवंक ना अशें म्हणटा सो असो म्हाजो आजो आनी आमी मूळची मडगांवची आनी सगळ्यो ज्यो स्वातंत्र्य चळवळी त्यो आमच्या दुकान नंबर 8 मडगांवान मार्केटान जाताल्यो त्या वेळार अजुनूय दुकान आसा काका आसा म्हाजो आनी डॅडी म्हाजो UDC आसलो सो तेजी ट्रान्सफर जाली मडगांवच्यान म्हापसा सो 3 वर्साच्या नंतर हांव म्हापसा न्यू गोवान हायस्कुलान शिकलें 10वी पर्यंत मागीर हांवें BSc मॅथमॅटिक्स सेंट झेवियर्स कॉलेजीन केली मागीर तो एक किस्सो आसा GVMसान म्हाका B.Ed करपाचें आसलें हांवें ठरयल्लेंच सो B.Ed करपा खातीर जेन्ना एडमिशनाक गेलें तेन्ना पयल्या रावंडाक म्हाका एडमिशन मेळ्ळें ना आनी डॅडीचें अशें म्हणणें आसलें की गव्हर्मेंट कॉलेजीनूच करपाक जाय पयशे ना आपल्या कडेन तितलें फायनान्शियल कंडिशन ना सो हांव खूब रडलें तेन्ना म्हाका पयल्या रावंडाक एडमिशन मेळूंक ना हांवें कितें केलें प्रत्येक नॅगेटीव गोश्ट हांव पॉजिटिवली घेता
सो एक्सेल हांव गेलें थंय उबें रावलें थंय एक कामाक कोण साफ सफाई करपाक आमच्या थंयची वताली तिच्या बरोबर गेलें आनी ताका उबें रावन सांगले प्रामाणीक सर म्हाका पयशांची गरज आसा म्हाका नोकरीची गरज आसा तुमी जे शिकोवपाक लायतले ते हांव शिकयतलें म्हाका नोकरी दिया ताणें म्हाका सांगलें 4000 दिता सायन्स शिकयतले हांवें म्हणलें हय शिकयता आनी ताणें म्हाका सांगलें 4 दिसांनी जॉयन जावं आनी हांवें चिंतलें मागीर हे पयशे हांव जमा करतलें घराय ट्युशन घेतलें आनी फुडल्या वर्सा पेड जाल्यार पेड कशें तरी म्हाका B.Ed हें करपाकूच जाय कित्याक म्हाका करपाचीच आसली कित्याक करपाचें आसलें तें म्हाका खबर ना आनी जालें म्हण सेकेंड तेच्या उपरांत रोखडो 2 दिसांनी सेकेंड रावंड आसलो आनी सेकेंड रावंड जेन्ना डॅडीकूच धाडलो म्हाका होप्सच नासलें म्हाका आनी एडमिशन मेळटलें म्हणून गेलें जाल्यार म्हाज्या एकट्याचेंच नांव आसलें तो उडक्यो मारल्यो डॅडी परत चॅक कर जाल्यार खरेंच म्हाजें नांव आसलें सो अश्यो घडामोडी जाल्यो आनी हांव टिचर जालें आनी म्हाजें बालपण चडशें जशें हांवें उल्लेख केला म्हाजें मामागेरूच आसतालें हांव 2 म्हयने सुटी पडली काय मामागेर आनी म्हाज्या त्या आज्याचें नांव मोहन शिरोडकर सो आजो म्हाका म्हाज्या नांवान कोण वळखनासले आमकां सगळ्यांक बरोबर म्हणजे सायकल घेवन वचप आनी थंय खूब मस्ती करप आनी त्या वेळार इतल्या भुरग्यांक सांबाळपी म्हणजे आमची मामी त्या वेळार म्हणजे कश्यो मामी आमच्यो इतल्या भुरग्यांची करताली कशी आतां 10 जाणांक जर तूं कर म्हणशी आतां कोणा कडेन शक्य ना तें सो म्हाका सदांच अशें दिसता की म्हाजी मामी रसिला शिरोडकर त्या वेळार खरेंच खूब जाणांचें करताली अजुनूय ती तशीच आसा पण मामा गेल्या उपरांत ती मातशी खचली पण त्याच्या पयलीं म्हणजे हे मनांतले काही गोश्टी आसा पळय काही बद्दल म्हाका ज्यो दिसता ओदळ तुवें म्हणलें त्या वेळार म्हाका याद येवं ना त्यो पण आतां हांव म्हणटा की खरें हांव मामीक मना पासून थँक्यू म्हणूंक शकता सोदता की आमचे त्या वेळार आमी इतली 2-2 म्हयने आसताली पण केन्ना मामीन अशी कुरकूर केली ना की येवन रावतात किंवा अशें जायत्यो गजाली आसा आनी एक म्हाका सांगचें कशें दिसता सायकल आमकां तेन्ना आतां कशें आतां पेरंट्स सायकल म्हणल्यार सायकल हाडून दिता आमच्या कडेन तशें आदी तशी ऐपतूय नासली आमची व्हडले दिदी जी आसा म्हाजी व्हडली मावस भयण तिची एकच सायकल आसली ती आमी सगळीं मामे आते भावंडां जी आसली तेंच्यांनी सगळ्यांनी एकच सायकल चलयल्या ती कितें करप ती वयर माळ्यार उडयताली सुटी सोंपली काय मागीर सुटी पडली काय परत ती घेवन येवप माळ्याच्या ताका ते फूक घालप अशें ऑयल घालप ब्रेक बी कांय ना आनी 2 म्हयने तेजी करंट काडप ब्रेक नासतना पडल्या बसून आमी पडली काय दुसरो फाटल्यान आसतालो न्ही उखलपाक ती त्या वेळची मजाच वेगळी आसली आनी सायकल चलोवपाक शिकलें कशें आतां कोणी म्हणटलो हें बडायो मारता पायरांक तापलेल्या रस्त्यार वचप हांवें तरी तशें केलें नाल्यार भंय दिसता न्ही पडत म्हणून आनी सायकल रस्त्यार व्हेली आनी पांयांनी गेलें पांय पडलो काय ना जमनीर गरम लागता म्हणून पॅडलार पडटालो आनी तशें करून तें अशें करून नेक्स्ट लेवल मोटिवेशन अशें करून आनी पडलें जाल्यार फाटल्यान बॅकअप आसा उखलपाक नेक्स्ट लेवल म्हाका दिसलें लायक अ बॅकअप स्ट्रॅटर्जी की आपण करतलो ध्यान करपा खातीर आपूण हें दवरलां हय म्हणजे कशें तापलेले रस्ते आसपाक जाय आयुश्यान जर तुका सहज सोंपेपणान खंयचीच गजाल मेळना कितें तरी अशें भांगर सुद्दां आगीन घातल्या उपरांतूच तेजो ऑर्नामेंट्स जाता तशातलो पद्दत आसा म्हाका आतां रियलायज जालें की तुमकां ल्हानपणासूनच तापलेल्या गजाली तुमी घेवन पॉझिटिव्हान कन्वर्ट करीत गेले ही संवय तुमी लेखाच्या स्वरुपान फुडें हाडत गेले एक दिदी खूब उलोवंक कशें दिसता पूण एक सुद्दां कितें उलोवं तुमच्या वांगडा कारण एक म्हाका दिसता ऑलमोस्ट आमी 12:30 उलोवपाक सुरवात केल्ली आनी आतां एक पॉडकास्ट आमी 1 वर 15 मिनटां तरी आसली पॉडकास्टान उलयला आमी पण खंयसरूच हो की वाज असो येवंक ना फील करपाक शकता की तुमची भुरगीं तुमच्या वांगडा कित्याक फ्रेंडली जाल्यार आसतली ती बिकॉज तुमच्या कडेन न्ही पॉझिटीव जी वायब्स मेळटा पळय इवन पॉडकास्ट जे कोणाचा पळयता तांकां सुद्दां फील जातली की
काय बरें उलयता, कितले स्मुथली उलयता, कितले इजी वर्ड्सान सांगता, दिसता की आपलेच गजाली कनेक्ट करून सांगलेल्या भशेन दिसता. सो एक थँक्यू सो मच तुमच्या खातीर. तुमी मुद्दाम हांगासर येयली, मुद्दाम तुमचो एक्सपिरियन्स शेअर केलो, स्पेशली अबाउट लिटरेचर, इम्पॉर्टन्स अबाउट टिचर, अबाउट रायटींग वर्क कसो आसता, किंवा रायटर कित्याक जावपाक जाय, किंवा एका टिचरीची गरज एका लायफान कित्याक आसता, हे तुमी सगळे आमकां पटोवन दिले, समजून सांगले. ताका लागून तुमचे खूब खूब धन्यवाद. आणि तुका सुद्धा धन्यवाद म्हाका तुवें हांगा इन्वायट केलें म्हणून. आणि माझे पुस्तक तुका एक भेट स्वरुपान थँक्यू सो तू सुद्धा असोच सक्सेसफूल जावचो. आणि म्हाजो जो फुडलें पुस्तक आसा मनस्वी, त्या पुस्तकाचें नांव आसतलें कविता संग्रह. तो तुज्या पॉडकास्टानूच हांव रिलीज करतलें अशें हांवें चिंतलां. दॅट वील बी डेफिनेटली पेड. ते पेड अनपेड भाग वेगळो, बट एक खूब बरें दिसता जेन्ना कोण तरी म्हणटा की बाबा तुज्या पॉडकास्टान येवन दितलो. इट इज अवर सक्सेस एक्चुअली. थँक्यू सो मच.